सर्गींच्या भोव मोगाळा बापा, आमी तुका अर्घ येता. परत एक दीस तुज्या पांय तळा बसूंक, तुका आयकूंक, तुका जाणा जावंक, तुजी स्तुती करूंक, तुका अर्घ दिवंक, तुजें आर्दां करूंक तुवें आमकां हांगासर हाड पावयले. त्या पासून आमी तुका अर्घ येता बापा. सगळो हप्तोभर सगळे वर्सभर तूं आमकां सांबाळून आसय. आवयच्या गर्भांतान आज पर्यंत तुवें आमकां राखले, सांबाळले. आमच्या हर एका गरजाक तूं पावले बापा. तूं आमचो वर्तो मोग करताय आनी तुजो वर्तो मोग जेजू क्रिस्ता मारिफा तुवें आमकां कळीत केले बापा. त्या पासून आमी तुका अर्घ येता. तुवें बसयल्लो पवित्र आत्मो म्हजेर आनी हांगा असल्या सर भाव भयणीचे तूं धाड बापा. आम्हा सर्वांक एका मनाचे आनी एका काजाचे जायशे तूं कर बापा. आमी सट्टांनी एकच सतांत, एकच भावार्थांत, एकच पवित्र आत्म्या थंय बापाने पुताच्या एकवटांत आमी जिवंक तूं आमकां कुरपांनी याद दी बापा. तुका आमी मान दिवंक, तुज्या वाटान आमी चलोवंक, कितें साडून आसा तें पुरा सोंसून व्हरूंक, तें आमी साडोवंक तूं आमकां विधेयपण दी, खालतेपण दी आनी कुरपा तूं आमकां दी बापा. आतां देवाचे तर प्रगट करता आसतना जे कितें तूं फरमायते, तूं सांगूंक कशें वरते तें मात्र म्हज्या तोंडांतल्यान भायर येशे तूं कर. आनी आयकताल्यांनी तांचेच जाणवायन, तांचेच कुशेन बगर तुजे कशी म्हूण जाणा जावन ते उरतात आनी स्विकार करूंक आनी आपल्या जिणेंत ते बाळगून दवरूंक आनी त्या प्रमाणे जिणी बांदून हाडूंक तूं आम्हा सर्वांक तूं कुरपांनी याद दी बापा. हे सर मागण्या बेटयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. साबार वर्सां पयले हांव एका फिरगाजीक मीस आयकूंक म्हूण गेल्लो बेंगलोरांत. आनी थंयसर शर्मा देवच्या त्या याजाकान एक ल्हानशी एक काणी सांगली. ती काणी हांव तुमकां सांगता. त्या याजाकान सांगले, जेजू ह्या संवसार सांडून परत सर्गार गेल्ल्या वेळार, पुनरुत्थान जावन सर्गार पाटी गेल्ल्या वेळार ताका आंज पडवे देवदूत पुरा मेळूंक येतात खंय जेजूक. जेजूक मेळूंक येतात खंय, जेजू लेगीत पुरा उलयतात खंय. मागीर एक दूत ताका सवाल करता खंय, आंज बडो ताका जेजूक सवाल करता खंय. न्ही तूं 33 वर्सां संवसारांत तूं आसले, तुवें बरेंच केले, साकटांक तुवें बरेंच केले, पिड्यांसांक गूण केले, मेल्ल्यांक जिवंत केले, कोड्यांक दिश्ट दिले, बेऱ्यांक आयक अशें केले, पुरा तुवें बरेंच केले. आनी इतले पावानांतल्यान की तुवें तांचे पासून रगत वरयले, खुर्सार तुवें ते खिळे तुवें सोंसले, कांट्याचे मुकुट तुवें सोंसले, थिंपी अक्मा निंदा पुरा तुवें सोंसून व्हेले, पुरा तुवें बरेंच केले. तुका कितें भोगता हे तुवें केल्लो ह्यो सॅक्रिफीस, ह्यो त्याग, ह्यो बलिदान ह्या लोकां थंय सुफळ जाता गी. हे लोक तुका विश्वासी रावतात गी. तुवें केल्लें हें बलिदान तेणी मानून घेतात गी म्हणून आंज बडवे जेजूक सवाल करतात खंय म्हूण तो याजाक सांगता. देखून जेजून तांकां जाप दिले खंय, हांवें 12 जाणां धर्मदुतांक विंचून काडला, तांचेर म्हाका भरवसो आसा, तांचेर म्हाका पातयणी आसा म्हूण सांगता खंय. हांवें 12 जाणांक शिसांक हांवें विंचून ते संवसारांत हांवें सोडून येयला हांव, तांचेर म्हाका भरवसो आसा, तांचेर म्हाका पातयणी आसा म्हणून जेजू त्या बडव्यांक ह्या देवतांक सांगता खंय. मागीर ते याजाकान सांगले आमकां ते म्हळ्यार कोण मिसाक येयला तांकां सांगले, जेजूक त्या 12 जाणां धर्मदुताचेर भरवसो आसले, पातयणी आसले. तसो जेजू आज हांगा आसले आमकां विचारता, आमचे ताका पातयणी आमी ताणें दवरयत गी, आमचे ताणें भरवसो दवरयत गी, आमी ताणें आमचेर विश्वास दवरूंक आमी विश्वासी योग्य गी, आमी पातयणीक योग्य गी म्हणून आमकां साज आमी सवाल करीजे म्हणून ते याजाकान सांगले. धर्मदूत थंय ह्या 12 जाणां शिसा थंय एकल्याक आमी सोडया, ताच्या जाग्यार आनेकलो येयलो, पूण ह्या 12 जाणां शिसा थंय जेजूचे हे रगत, हे मार, हे खेळकुळा, हे बलिदान व्यर्थ जाले गी, व्यर्थ जावंक सोडले गी. जावंक पुरो जेजू सांगता आसतना तांकां कांय समजनातले, तेणे सुकून पडटले आनी कितें करतले आसूं दी. हे फुडें तांकां पळयत सकत मेळ्ळा उपरांत आपल्या निमाणो श्वासा पर्यंत देवा विरोध जावन ते जेजू विरोधान गेल्ले आसा गी. वयतान जेजू तांकां पळोवन घेवन कितलो संतोश पावलो आसूंक पुरो. वय मू हे म्हणजे पातयणीची साकर तांचे पासून 12 शियासनां ती तयार करून दवरली. आनी हेस आमकां बी आज जेजू विचारता, आमी त्या पातयणीचे सेवक गी, साकर गी, आमचेर जेजून विश्वास दवरयत गी, आमचे जिणी कशी आसा, आमचे उलोवणे कशें आसा, आमचे साल कशें आसा, हे पुरो एक रुजवा जावन आसा. आमी ताका पातयणी योग्य गी, विश्वासा योग्य म्हूण घेवन आमकां आज जेजू थंय सवाल करते आसा. आनी आमी पळया ते दमदूत जावन दी, जे कितें तांकां मेळ्ळे ते भावार्थ जावन दी, ते जाणवाय जावन दी, कुरपा मेळ्ळे, हे उजवाड मेळ्ळे, ह्या पवित्र तांकां तांचे देवून येयलो. ते मेळ्ळ्या उपरांत एक कुडा भितर रिगून घेवन तांचे ताणें रावले गी.
न्ही गी सगळ्या संवसारांत गेले गी नात थोडे आमच्या देशाक येयल्ले आसात तांकां म्हणलो तो उजवाड लिपून दवरना बदलाक सगळ्या संवसारांत ताणें दाखयले वैमू जेजो खातीर सगळ्या संवसारांत ताणें विस्तारून ताणें गेले तांचे भितर ताणें दवरूंक ना आनी देवाची उतर तेंच सांगता जेजोनी आमकां तेंच सांगला माते असो वांजेल अवसर 5 आनी वोड 14 आनी 16 पर्यंत आमी आयकुया मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 14 to 16 पर्यंत जेजो कितें सांगता आमी आयकुया तुम्ही संसाराचो उजवाड तुम्ही संसाराचो उजवाड म्हूण सांगता जेजू आमी सगळे जेजू मुखार एक उजवाड जावन आसा ह्या संसार म्हणल्यार ह्या काळोखांत अनित म्हणल्यार काळोखांत अप्रामाणीक म्हणल्यार काळोखांत अन्याय म्हणल्यार ह्या काळोखांत ह्या अंधकारान भरल्या संवसारांत आमी उजवाड जावंक आसा आमकां उजवाड जावचे खातीर जेजून आमकां नेमला आनी विंचून काडला संवसाराक आमी पळोवचे नाका संवसारांत कितें आसा काले आसा आमकां तेन्ना ते उजवाड जावचे खातीर जेजून आमकां विंचून काडला आनी तुमी जाणात की येसू उतर तुमी संवसाराचो उजवाड म्हणल्यार ते उतर पुर्वेले आमच्या क्रिस्तांव मालगाड्यांक आनी कशी दग दितले म्हण तुमी जाणात गी तुमी संवसाराचो उजवाड न्हय गी तुमी आमकां उजवाड दिया म्हूण सांगून घेवन तांकां आसा पळय कशें हांगा आतां बिद्दी दिपागडो आसा पळय स्ट्रीट लायट आनी आसा पळय तशें तांकां जिवेस्त बांदून घालून खांब्याक उमकळून तांचेर काल चिमणे तेल गी तेल वतून घेवन उजो दितले आनी सांगतले तुमी उजवाड न्हय गी उजवाड दिया म्हूण सांगतले असले कश्ट दगदणी त्या काळार आमच्या भावार्थी लोकांनी आमच्या क्रिस्तांव सुरिल्ल्या क्रिस्तांव लोकांनी ते सोंसले आसा ते भोगले आसा जेजूक बरे तांणी कश्ट सोंसले आसा ह्या केवल ह्या भावार्थ सांबाळचे खातीर ह्या जेजूक विश्वासी रावचे खातीर आमी पातळीन एक योग्य जाल्ले साकर म्हूण दाखोवचे खातीर तांणी असले कश्ट निंदा अपमान बरें सोंसले आसा तो काळ सोडया आतांच्या काळार ना गी आदल्या हप्त्यान पाद्राबान जायते दाखले दिले पळय मिसाच्या शिकोवण्या वेळार चायनांत अंडरग्रावंड कितें मागणाचे जमात जाते आसा नॉर्थ कोरियांत कितें ते पेन ड्रायव्ह एक बॉटलान घालून घेवन वळोवंक सोडतात आनी साऊथ कोरियाचे लोक राखून रावतात आनी जायते बरें दाखले आमकां आयकूंक मेळ्ळे हाचे पयलीं आमी आयकलां आनी इराकांत रशियांत सौदींत उक्त्यान आमचे भावार्थ आमी उसारोवंक ना बायबल सयत तें बॅन करून दवरला सांगात हांव मेळोवंक ना कितले परत जावन आसा आनी आमच्या देशांत जाल्यार जावंक पुरो आमच्या साऊथांत इल्लें उणें आसा पूण नॉर्थांत कशें आसा नॉर्थ कर्नाटकांत ह्या नॉर्थ भारतांत कशें जावन आसा न्ही आयिल्लो कितले परत दाखले आमकां घडीत आमकां आयकूंक मेळ्ळे कितें परत जावन आसा आमकां एक केवल एक देव आमकां एक सत्र दिवन आसा भाव भयणीनू एक केवल सत्र जावन आसा आमी पळोवंक घेना हो थंय जाता म्हणून आमी हांगा आमचे इतले रावला जायना पळया कितले तेंपान आमी जायते कडेन उल्लेख केले आसा कित्याक आजकाल सत्राचे शिकोवण चड आयकूंक मेळटा कशें कित्याक इतले आनी कितें दामोन्न म्हणल्यार बरें शिकोवन आमकां आयकूंक मेळटा खंय ना खंय आमचेर एक विघ्न गी या एक अवघडी येवनचेर आसा आसूंक की पुरो ताका हांगासो मागणेचो वेळ सडून आसा भावार्थ सडून आसा देवाक दिसो वेळ सडून आसा कित्याक ते एक ताय रे म्हळ्यार ती घडीत आमच्या जिवितांत येयल्या वेळार आमी ते सुरक्षीत राखचे खातीर आमचो भावार्थ सांबाळचे खातीर त्या विघ्नांतले आमी शाबेते उतरून वेचे खातीर जायते घडीत तुमी आदल्या हप्त्यान आयकले हाचे पयलीं आयकले हांव तुमकां एक घडीत हांवें आयकलां आनी तुमकां सांगता तुमी आयकला आसूंक की पुरो तो एकलो देवाचो सेवक आसा रवी जकारिया म्हणून तेजे ताणें एक ताच्या साक्षान ताणें एक घडीत ताणें सांगलें म्हाका आयकून हांव विस्मीत पावलो एक पडे कितें जाता गे म्हणल्यार तो एक कडेन शिकोवन दिता आसतना ताजे सांगात एकलो इंटरप्रिटेशन करतलो एकलो आसता म्हणल्यार तो इंग्लिशान सांगतना तांच्या भाशेन समजूनचे बरी इंटरप्रिटेशन करतले आसता तुमकां कळटा न्ही अनुवाद करचे म्हणल्यार तांच्या भाशेन माय भाशेन अनुवाद करचे त्या इंटरप्रिटेशन करचे त्या भावान ताका दिल्ले एक साक्ष खंय तो खंयचे गे एका गांवांत आसतना ताका तो अमेरिकाचो कितें स्पाय म्हूण घेवन एजंट म्हूण घेवन ताका बंधन घालतात खंय ताच्या विरोधी देशांत आनी तो त्या कॅम्पांत बंधनांत आसा कैदी जावन आसता खंय सभा तेंपा उपरांत तो देवाचेर भावार्थ सांगता भरोसो सांगता म्हळ्यार तो कश्टांत आसा देखून तो भावार्थ सांगता आनी एक दीस तो सांगता खंय देव म्हणलो आसतना हांव आनी मुखार मागणें करिना हांव देवाक उलोय मारिना म्हजी जिणी हांगा साकेर जातलें म्हणून तो भरवसो सांडून निराशी जावन आसतना ताका त्या दिसा खंय त्या जेलाच्या त्या अधिकारीन ताका टॉयलेट क्लीन करचे लॅट्रीन क्लीन करचे एक काम दितात खंय वचून घेवन टॉयलेट क्लीन कर म्हणून तो आनी त्या देशान कितें गे म्हणल्यार थंयसर इंग्लीश ना खंय इंग्लिशांत उलोवंक ना खंय इंग्लिशान वाचूंक ना खंय इंग्लिशान उलोवंक ना आनी पेपर गिपर कांय इंग्लिशान ना खंय तांच्या भाशेंतच ते आसचे खंय इंग्लीश म्हणल्यार पेपरच ह्या देशांत येवंक नातले खंय ते बॅन करून दवरले खंय तितले ते हांचे अमेरिकाचे युकेचे क्रिस्तांवांक ते विरोधी ते देश जावन आसले खंय आनी ह्यो लॅट्रीन क्लीन करता आसतना तो ते डस्टबीन कितें खाली करचे म्हूण अशें डस्टबीन तो खाली करूंक वयताना ताका झडकले खंय एक इंग्लिशांत एक पेपर ताका झडकले खंय
अरे हे इंग्लीश पेपर हांगा कशें येयले म्हणून घेवन तो तक्षण ते पेपर घेता केन्ना बॉल्सान घालता खंय आनी उरले तो पुरा क्लीन करता आनी तो रात जावचे ते राखून रावता खंय सकट न्हिदूंक वचून दी ते इंग्लीश पेपरान कितें बरयलां म्हणजे वाशया रातीचे सकट न्हिदून दी म्हणून घेवन रात जावंक तो राखून रावता खंय मागीर रात जालें की सकाळीं न्हिदूंक गेल्या वेळार कोणी नसले टायमार तेजे टॉर्च उक्ते करून घेवन तो ते हे पेपर काडटा खंय ताका त्या पेपरीन ताका वाचूंक मेळटा खंय ही उतरां बायबलाची उतरां रोमाकारांक बरयल्लें पत्र हांगासर 8:35 रोमन्स चॅप्टर 8:35 हे उतर ताका आयकूंक मेळटा खंय रोमाकारांक बरयल्लें पत्र हांगासर 8:35 आमी आयकूया कितें सांगता. अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातान वेगळी करतलो कश्ट वा अडचणी दगदवनी काना जेवणाचो वा न्हेसणाचो तातवार आपय वा ताळवार. हां सकाळी ताणें कितें मागलें आनी मुखार हांव जेजो कोलो मारिना हांव मागणें करिना देव म्हणलो ना म्हण तो चिंतून आसतना ताका त्याच दिसा देवाचे उतर ताका कशें पळय ते लॅटरिनांत एक पेपरान ताका आयकूंक मेळ्ळें कोण तो आमकां ह्या कश्टांतावन ह्या अनवरातावन ह्या आपयतावन तालवारीतावन विंगड करूंक शकतलो जेवच्या मोगातान आमकां कोण विंगड करूंक शकतलो म्हणून कशें देव ताजे लागीं उलयलें पळया. आतां तुमकां वीज जावंक पुरो ते पेपर ते लॅटरिनान कशें पावले घेवन घेवन कित्याक म्हण ते बी तो झकारिया सांगता तो त्या जेलाच्या त्या अधिकारीक कोणानी एकल्यान बायबल वचून दिल्ले की तो वास म्हणून घेवन तो देवाची इतलो विरोधी जावन आसलो क्रिस्ताचो इतलो विरोधी जावन आसलो ते बायबलाची पेज आसा पळया तो लॅटरिनांत टॉयलेट पेपर जावन तो यूज करतलो खंय टॉयलेट पेपर आसा न्ही ताच्या बदलाक बायबलाची एक पेज तो यूज करून ते मेळे करून थंय उडयतलो खंय आनी थंयसर ह्या भावाक क्रिस्तांव भावाक ते उतर मेळ्ळें की आमकां अशें मेळ्ळें गे देवाचें उतर आमी चिंतून पळोवंक जाय आसले पुराय आमी घडीत आयकतना आमकां कशें देवाचें उतर आयकूंक मेळटा आसा आमी राखून रावचे कोणी पेन ड्रायव उडयतात बॉटल मेळटा राखून रावचे की या लिपून लिपून खंय अंडरग्रावंडान मेळाचे की या सोर्या आमी खंय म्हण सांगात मेळाचे की सगळ्या संवसारा कडेन तसो हांगा मागण्याची सुवात जमत जाता म्हण घेवन पूण कितलें आमकां आयकूंक मेळटा पळया कशें तुमकां जाय तशें आमकां आयकूंक मेळटा पळया ते पावतल्या सजेशन खंय आनी कितें विनवणी करतले विनवणी खंय वाडोळाचे रितीर म्हणटले वाडोळाचे रितीर खंय सेवा करपाक अवकाश सेवेक अवकाश कितले अवकाश देव आमकां दिवन आसा पळया पूण एक दीस हे पुराचे लेख आमकां दिवंक आसा गे ना हां लेख दिवंक आसा त्या भावांक त्या भयणीक त्या कितल्या कश्टांनी हे उतर मेळटा आसतना आमकां इतले सुलभेन उतर मेळटा आसतना तो उजवाड तुमी कशें जोडून आसात खंय होगडून आसात ते पुराचे एक दीस लेख दिवंक आसतले भाव भयणीन त्या देखून आसले घडीता उड आसा आमी हाडचे जावन आसा मागीर तो भाव परतन दुसरे वचून जेलाच्या अधिकाऱ्याक सांगता खंय म्हाका आज लॅटरीन क्लियर करूंक जाय म्हाका दिते गी इसले हां वच म्हणलें की कित्याक जाणा गी ते बायबलाचे पेपर येतात न्ही गी अशें म्हणे हांव बायबल वाचता म्हण घेवन तो कितें मेळे करून दी ते मेळे केल्ले प्रकाण घेवन हांव अशें म्हणे बायबल वाचूंक घेवन भावार्थान जियेता म्हण घेवन तो थंय वचून घेवन ते काम तो करता खंय तशें वेळ परत देवाचें चित्र मेळ्ळें आसा आमकां कशें देवाचें चित्र मेळटें आसा ते आज जेजू आमकां विसर आमी पत्तेने योग्य गी आमचे जेजू विश्वास दवरयेत गी म्हण ह्या बेश्टे आमी येता गी बसता गी वेता गी म्हण घेवन त्या देखून आतां पाटी वचून ती वळ आमी वाचया माते वचून वांजेल हांव 5 आनी वळ 14 आमी मुखार वाचया 16 पर्यंत. तुम्ही संवसाराचो उजवाड दोंगराचे तळवेर बांदला ते शहर लिपून उराना कोणी मनीस देवो पेटून कळशे पंदा दवरिना बगार घरांत असलेल्या समेस्तांक उजवाड जायसो दिवटुने दवरता. आमच्या घरांत आमी उजवाड जावचे खातीर आमच्या समाजांत आमी उजवाड जावचे खातीर आमच्या फिरगाजेंत आमच्या वाड्यांत आमच्या जमातींत आमी खंयसर काम करता ते हर एक जाग्यार आमी उजवाड जावचे खातीर आमकां विंसूंक काडला. आनी मुखार आमी सोण सोडया म्हजो घोव मागणें करिना म्हजी बायल मागणें करिना इतले वर्सां आसा तो कांय तोंड उक्ते करना ही कांय सुदरना तांचे अशें पुरा उलोवचें सोण सोडया आमी उजवाड जाल्या गे म्हण आमी विचारया आमच्या घरांत आमच्या समाजांत आमच्या वाड्यांत आमी उजवाड जाला गे म्हण घेवन तांचे आमी सोण सोडया. आतां पळया हांवें ही साक्स हांवें हांगा वस्ती रितीन दिल्ले आसा पयले वस्ती रितीन म्हज्या आवय विशयान हांवें ती साक्स दिल्ले आसा कित्याक तिणें म्हाका सांगलें म्हज्या विशयान बरें जावन दी वायट जावन दी उक्त्यान उरलें म्हाका कांय बेजार ना म्हण घेवन ती आसा पळय कितलेकी वर्सां जावन ती मागण्यार आसली 6 वर्सां जावन ती मागण्यार आसली हांव ल्हानपणी तिका हांव पळोवन आसा ती बॅग घालून घेवचली खंय एक रितीर जावन दी खंय मागण्याची जमा जावन पुरा कडेन धांवची आसली तिणें पूण तिका पळयल्या उपरांत म्हाका मस्त राग येतले आनी ती म्हाका सांगतली तूं मागणें कर बायबल वाच इगर्जेक वच खंयचे ताजे उतराक हांव खाल जायनातलो कित्याक म्हळ्यार तिची जिणी तशी आसली मागण्याक ती वेतले वय घरा येवन घेवन झगडचे शेजाऱ्या झगडचे वाड्यांत झगडचे भुरग्यांक उठ बस करचे अशे प्रकारे ती मस्त किरकीर करता आसतना हांवें
चिंचे असले आनी मागण्याक वेतालांचे हाणे बरें इसिगी मागण्याक वेतालांचे जिणी इसिगी म्हण घेन हांवें कित्याक मागणें करी म्हण घेन म्हज्या आवय निमतीत हांव मागणें करिनासलो एका टायमार म्हज्या आवयच्या जिणी पळोवनूच हांव मागणेंतल्यान पयस आसतालो देवाक विरोधी जावन हांव जिवन आसलो एक टायमार तसो आसले पूण आनी एक टायम येयलो सो तेंपा उपरांत केन्ना ही जिविताची जर म्हणल्यार शिकोण वयमू बिगजे जाताले न्ही गी ती तेणेन आयकूंक सुरू केलें म्हाका लागता हांव तेन्ना 12th कितले आसलो डिग्री करनासलो गी म्हणून तेन्ना तेणें आयकूंक सुरू केलें मागीर सबार तेंपा उपरांत सुमार एक 5-6 वर्सां उपरांत तिजे थंय म्हाका एक तरेचें बदलावण म्हाका पयलें कळना पूण बदलावण दिसून येयलें मागीर तिजे मस्त सोंसणीकाय येयले पयलींचे बरें झगडचें ना पयलींचे बरें पाटी जापी दिवचें ना राग करचें ना एक तरेचें बदलावण आयिल्लें आनी ह्या सुवार्थे खातीर जेजू खातीर ती कितें त्याग करूंक ती तयार जाली आनी असले एक बदलावण पळोवंक घेना म्हजे थंय बदलावण आयली ओ अशें गी म्हणल्यार सत आसा न्ही गी आनी की देव म्हणलो आसा न्ही गी जेजू म्हणलो आसा न्ही गी म्हणून म्हाका एक भरवसो उदेलो तिचे जिणी पळोवंक घे एका काळार तिचे जिणे पळोवनूच म्हाका मागणें नाका आसलें आतां म्हाका तेजी जिणे पळोवनूच म्हाका हांगासर रिती ह्या शिकोण आयकया मागीर हांवें ते साक्ष दिल्ले आसा कशें हांवें ते युट्यूबान तशें शिकोण आयकून मागीर हांगासर पावलो की म्हणून मागीर म्हजे थंय असले जिणी बदलावण पळोवंक गेले म्हजो भाव येयलो म्हजो बापाक हांव ल्हानपणी वळखता हो असो आसलो इतले अशें असले जे पयलींचे जिणी राग करतलो आनी कितें फिल्मां पळोवनचे आनी कितें प्रकारचे हे पुरो सांडला न्ही गी पुरा म्हणून घेवन म्हजे थंय जाल्ले बदलावण पळोवंक म्हजो भाव येयलो अशें बदलावण उजवड म्हळ्यार तो भाव भयणी न्हू आमचे सगळे कुटुंब पळोवंक गेले मागीर आमचे अंकल आंटी तांचे कुटुंब येयले अशें आमी एकामेकांक उजवड ह्या प्रमाणे आमी जावंक जायची आमचे भितर ते दवरून घेवचें न्ही आमी लिपून दवरून कशें दवरचें न्ही हेरांक आमी साक जावन आमी जिवंक आसा हांगासर जेजू तेच सांगते आसा तुमकां म्हणलो तो उजवाड कितें खाटे पर्यंत तुमी दवरचे न्ही म्हणटा बदलाक कितें करूंक जायचें मुखार आयकुया घरांत आसलेल्या समेस्तांक उजवाड जायसो दिवटने दवरता तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळू तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळू ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं आमचे बरें करण्यो पळोवंक घेवन सर्गींच्या बापाक महिमा जायची आमचे मरिफात हेरांक जेजूची वळख जायची ह्या बापाक महिमा जायची आतां हे उतर तुमी संवसाराचो उजवाड म्हणून जेजून सांगला जाल्यार हाचे पयलीं जेजून कितें सांगलां हांव संवसाराचो उजवाड म्हणून सांगला की ना वय गी आमकां आयकलां वय मू हांव संवसाराचो उजवाड म्हणून जेजून सांगला की ना आनी जेजू कशें हे संवसाराचो उजवाड जालो कशें ह्या काळोखांत ह्या संवसारी अंधकारान भरल्या ह्या संवसारांत उजवाड जावंक पावलो ह्या विशयांत आसा पळय सांव पावलो बरेंकान आमकां कळीत करता जेजू कसा पळय ताणें कुडी रुपान केन्ना पळोवंक नासलें कुडीन जो कशें दिसता ताचे दोळे कशे आसा कान कशे आसा तोंड कशें आसा पूण त्या कुडी रितीन ताका तितलें वळख नासलेली आत्म्यान तो बरेंकान जाणा जाल्लो आनी हे जाणा जाल्लो सांव पावलो फिलिपिकारांक बरल्या पत्रांत सांगता हांव 2:5 कितें सांगता पळया आमी एक फिलिपिकारांक बरलें पत्र हांव 2:5 कितें सांगता तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं दी म्हूण सांगता तुमचे स्वभाव तुमचे व्यक्तित्व पुरा जेजू सारकें जावं दी म्हूण सांगता पण आत्म्यान जाणा जाल्लो सांव पावलो कशें पळय जेजूचें एक मन तो जाणा जाल्लो पळय ते सांगत आसल्यान सयती तितली एक वळख जावंक ना सांव पावलो तितली जाल्ली जेजूचें मन सयती तो जाणा जाल्लो कित्याक म्हळ्यार तातूंतच फिलिपिन्स चॅप्टर 2 वर्स 3 and 10 आमी आयकूं 3 and 4 पर्यंत आमी आयकुया स्वार्थाक पडून वा पोकळ दौलते खातीर कसलेंच तुमी करिनाका कसलेंच जेजून केल्लें ना कितें ताची सेवा जावं दी ताचे शिकोवणें जावं दी या ताचें बरेंपण जावं दी स्वार्था खातीर ताणें केल्लें आसा गी म्हाका कितें पाटी मेळटा म्हाका कितें बरेंपण लाभता म्हाका कितें हांव कितें जोडटा ताच्या स्वार्था खातीर ताणें कितेंच ताणें केल्लें ना बदलाक निस्वार्थ मनोभावान हेरांच्या उदरगते खातीर जीव दिवन जो संदर्भ मेळतना सयती पाटी सरनासतना ते सांगत आसले शीस परत न्हिदून पडले पूण जेजू सगळे रात मागणें करून गेसमनीत मागणें करून घेवन त्या एक कश्टांच्या आकांत वेळा कशें तो तयार जाता पळया ह्या प्रमाणे जेजूची ती सेवा आसली देखून सांव पावलो सांगता तुमी स्वार्था खातीर या पोकळ दौलता खातीर कितेंच तुमी करिनाकात बगर चवथी वळ कितें सांगता बगार कळत्या मनाचे जावं हेरा तुमचे प्रासड बरी म्हूण तुमी लेखा हेरा तुमचे प्रासड बरी म्हूण तुमी लेखाचे ही सेवा म्हळ्यार तशी जावन आसा भाव भयणीन आतां हांगासर पळया 80 दोग जाणां सेवेंत आसात म्हणून तुमी आयकलात तांची सेवा कशी जाता बसला कडेन जाता गी आमी बसून सेवा करता म्हळ्यार जाता गी
ताणे उबे रावतात धांवतात वेळार येतात त्याग करतात थोड्यांना नष्ट करण्यासाठी येतले असं आसूंक की पुरो राती न्हीद खेळून येतात असं आसूंक की पुरो असले पुरो सेवा केल्ल्या खातीरच न्ही की तुमकां अशें पुरा आयकूंक मेळटा न्ही की म्हाका आज मन ना म्हाका आज मूड ना हांव घरात रावता म्हळ्यार जाता की अशें म्हज्या जाग्यार आनी कोणी येवंक पुरो पूण सक्टा नॅशन्स केल्यार अशें जाता की मागीर त्या देखून ही सेवा म्हळ्यार तशेंच जावन आसा भाव भयणीन आमी पळय उबे रावन आमी देवाची उतर दिता तुमी बसून एक राया बरी एक धन्या बरी तुमी आयकून आसात तुमी धनी जाल्यात आमी सांगा सेवाक जाला पळया येत एक क्रिस्तांव जिणी जावन आसा ह्या क्रिस्ताची एक देख जावन आसा पूण आतां तुमी चिंतू नाका आमी सदांच धन्या बरी राया बरी बसून रावचें म्हणून तशें न्ही आमी बी उबे रावंक जाय जेजो सांगला न्ही की हांव तुमचो राय जावन घेवन या तुमचे धनी जावन हांवें सेवा करून ना बगर तुमचो एक सेवाक जावन तुमचो एक गुलाम जावन घेवन हांवें सेवा केला म्हणजे म्हजी देख घ्या म्हणजे जेजून सांगला निमाण ब्रेस्ता दीस कशें पळय जेजून शिसांचे पांय धुले पळया आपुणूच एक सेवाक म्हणून घेवन दाखोवन दिता तेजे करून सांपो सांगता तुमचें मन क्रिस्ताचें मन जावन तुमचे जिणी क्रिस्ताचे जिणी जावन दी म्हणून आतां मुखार आयकुया तुमचो स्वंत आदाय पळय नाकाय बगार हेरांचेरी बरेपण तुमी सोदा हेरांचे बरेपण तुमी सोदा तुमचें मन क्रिस्त जेसूचें मन जावं एकडे सांव पौल सांगता न्ही की सोम्याची सेवा कर कर म्हजी कूड जरून तसून दी म्हूण सांगता पळया कितें कसं ताजे कुशी ताणें सोदलें ना ताजे स्वार्थ ताणें सोदलें ना ताजे बडाय ताणें केल्लें ना बडाय उलयता जाल्यार हांव कुस्ताचे बडाय उलयता म्हूण सांगता कशें पळया कितले हांव कितलें शिकून आसा पळया आमचेस बडाय आमचेस पोकळ दवलत हे आमचेस जाणवे आमचेस कितें स्वार्थ आमी मुखार दवरचे न्ही सेवा म्हणणे सेवकांक मात्र म्हणणे सक्टांक लागू जाता सक्टांक आसले सक्टांक कितें लागू जाता आमी हेरांचे उद्दार करता खातीर हेरांक बरेपणा खातीर आमी जियेचें पडटा ह्या सेवा करचें पडटा आनी तेन्ना आमचें मन क्रिस्ताचें मन जाता कित्याक क्रिस्तान अशेंच ती सेवा केली सदांच क्रिस्तान हेरांचे बरेपण पळयलें वय आज सडकार बसून घेवन हेरां बसून तो विनंती करनासा ह्या प्रमाणे आमचें मन जायचें म्हूण सांगता आनी मुखार सैमान तो देव सैमान तो देव आतां दुबाव आसा कोणाक म्हणी सैमान तो देव ही एक केन्ना दुबाव आसा की एक बुन्याद शिकोवन आमी केदिंगस आमी दुबाव करचें न्ही ह्या भावार्थान आमी केदिंगस हालचें न्ही हेच आमचें फावंडेशन जावन आसा सैमान तो देव जावन आसा ताणें त्या सामासपणाक लग्न रावना पूण तो तसो देव जावन आसा आनी केदिंगस आसा पळय आत्मीक संगती आमी आमच्या जाणवेन ह्या कुडीच्या दिशेन आमी समजून घेवंक जायना आत्मीक संगती आमी समजूं जाल्यार ताका पळयतात म्हणजे गरज आसा केन्ना आमचेच जाणवेन ह्या आमच्या कुडीच्या दिश्टीन तें समजून घेवंक जायना त्या रितीन आमी तें समजून घेवंक जायना कित्याक म्हळ्यार देवाची उतरच सांगता खंयचेय आसा देवाची वळख आपल्या आमचेच जाणवेन तें आमी सोदून घेवंक जायना म्हणून देवाची उतरच सांगता आमी आयकुया हांगा मागीर पाटय 1 कोरिंथीन चॅप्टर 1 वर्स 21 कितें सांगता कोरिंथींक बरयलें पयलें पत्र अवसर 1 आनी वळ 20 आनी 1 कितें सांगता आमी आयकुया देवान आपल्या जाणवायेन ठरयलेले प्रमाणे देवान आपल्या जाणवायेन ठरयले प्रमाणे संसार आपलेच जाणवायेन संसार आपलेच जाणवेन देवाची वळख धरूंक सकाना जालो देवाची वळख धरूंक सकाना जालो संसार आपलेच जाणवेन देवाची वळख धरूंक सकाना ह्या संवसारांत कितले लोक आसात सगळो बायबल ताणें भायर केला पूण ताणें जेजूक ताणें वळखनात ह्या जेजूक देवच न्हय म्हूण सांगतात थोड्यांक देवाचो पूत न्हय म्हूण सांगतात अशें सांगताले आसात तो देवाचो पूत न्हय म्हूण सांगताले आसात येत बायबल धरून घेवनच तितू उतरां इल्ले तशें अशें गुण घेवन सांगतात ते इंग्लिशान ते एक शब्द ते केला म्हणटात मॅटाफोर म्हणून घेवन सांगतात ते एक मॅटाफोर वर्ड जावन आसा म्हळ्यार तो देवा बरी तो नितळ पवित्र जावन जियेलो देखून ताका देवाचो पूत म्हूण सांगला तो निजाक देवाचो पूत न्हय म्हूण घेवन वाद करतले ह्या संवसारांत आसात अशें आसा तांचे पुरा एक डिबेट पयले पुरा आयकता ताका बंद केला हांवें पयले पुरा आयकला हे पुरा अशें पुरा तांचेच जाणवेन पुरा देवाची वळख धरूंक ह्या कितें म्हणटात तांचेच अभिप्राय दवरूंक घेवन आनी देव न्हय म्हूण सांगचे या देवाचो पूत न्हय म्हूण सांगचे थोड्या लोकांनी अशें सांगलें आसा की मरी देवाची बायल जेजू तांचो पूत आयका लागीं तुमी हे पुरा अशें सांगताले आसात कित्याक जाणात की आतां म्हाका एक भुरगो जल्मा जाल्यार एक स्त्रियेची गरज आसा न्ही एक बायल जायची एक पत्नीण जायची या स्त्रियेक घोव जायची अशें आसले नासले शिवाय एक भुरग्याक जल्म दिवंक जायना म्हूण घेवन कुडीच्या दिश्टीन आमी समजता देखून आत्मीय सांगते बी तशेंच म्हूण चिंततात तशें ना तें आत्मीय सांगते आमी तशें चिंतूंक जायना तो देवान जल्मलो देखून हो देवाक हिंगी बायल आसा गी म्हणून आमी चिंतूंक जायना देव तो देव शुन्यतान पुरा ताणें अस्तित्वान हाडला ताका कितेंची गरज ना की आनी कोणाक धाडूंक या कितें म्हणजे तयार करूंक या सृश्टी करूंक आनी कितें करूंक तसले जाणवे वरवीं आज जायते लोक पळय कशें पुरा देवाचे उतरचे विरोध उलोवंक घेवन देवाचो पूत न्हय म्हूण घेवन या मरेचो पूत म्हणून सांगून या मरी तेची बायल म्हणून सांगून देवाची बायल म्हणून सांगून कितें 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 जावन आसा
आनी पळय आतां मनशाची जाणवाय तुमकां कळीत आसा मनशान ताचे जाणवायन देवांक सोदूंक काडलाय ती नात फातरांक देव मुर्त्यांक देव जीवदाळीक देव आनी कितें गाय देव ते देव निर्जीव वस्तू देव सूर्य देव चंद्र देव म्हूण घेवन कितले पुरा निर्जीव वस्तूंक पुरा देव करून घेवन तांचीच जाणवाय ही पुरा कशें इस्रायल लोकांना भांगराचे वासरू केल्ले पळय साबार वर्सां पयले तसो आमकां इजिप्तान भायर काडलो देव म्हूण घेवन तांणी करूंक ना तांचीच जाणवायन आमची जाणवाय आमी मुखार जाता यशेन जाता आमी सुकून पडटा भावपणे पूण ती जाणवाय मेळटा केवळ पळयतात मरिफत मात्र म्हाका हांगासर थोड्या लोकांक ते भिरांत दिसचे एक कोण पळय शिकतात पळय कॉलेजींत या डबल डिग्री करतात तांणी हांगासर येतात बरे कन्न मागण्यान भाग घेतात पुरा बरें आसा वय पूण खंय ना खंय तांकां तितली शिकप तांकां संवसाराक वता गे म्हणल्यार एक ल्हानशी एक भिरांती थळपटे म्हाका दोसता कित्याक संवसाराची शिकप आनी ही शिकप शिकोवण सांगात वचना भावबडी ही दोनी वेगळीच जावन आसा ती शिकोवण चड जाल्या उपरांत मागीर ह्या आमच्या शिकोवणांत ह्या बुनयादींत रावंक आमकां मागीर जायना थोडे लोक असे येतले आसात की तांकां मार्क्स बरे जायची तांकां कॉलेजीन सीट जायची तांकां एडमिशन जायची बरें काम जायची त्या देखून हांगा येवन बरें करून मागणे करून घेवन मागीर बेसांव जोडून घेवन येतात मागीर तिस बेसांव तांकां मागीर संवसाराक म्हळ्यार संवसाराचे शिकपा खातीर ताणें उपयोग करतात न्ही म्हणून म्हाका एक भिरांत आनी कोणाक देवाचो मोग आसा पळय देवाच्या मोगाक कोण धांवून येता पळय तांकां त्या म्हाका रेतीर कितें म्हणटा एग्जामान पास जावचे खातीर म्हाका रेतीर केजी काम मेळचे खातीर रेतीर केजी बरें मार्क्स मेळचे खातीर म्हाका रेतीर केजी म्हणून तांचे मदें केदींकच येना कित्याक देवाचो मोग देवाचो आत्मोस तांकां चलयता देवाचो आत्मोस पावता आमकां म्हाका फाल्यां एग्जाम आसा देखून हांव रेतीर घेता म्हाका बरें मार्क्स मेळटा हे चिंता सोण सोडया वय रेतीर गरजेचें वय पूण देवाचो मोग पयल्लो जायची खाली शिकपांत बरें मार्क्स पात्र बरें बेसान दिता देळा म्हाका बरें मार्क्स मेळटा हे परस सोड सोडा कित्याक म्हळ्यार इतली शिकोवन मागीर इतली शिकप मागीर तुमकां ह्या शिकोवण तांकां म्हणजे भायर व्हरता गे म्हणलें एक म्हाका आनी कांय न्ही एक खंत जावन आसा देखीक दोनी शिकोवण सांगात वचना देखून तातूंत 18वे वळ कितें सांगता 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 1 वर्स 18 आमी आयकुया कितें सांगता नासाक व्हरतले वाटेन चलतेल्यांक कुर्साचो संदेश एक पिशेपण म्हूण दिसता नासाच्या वाटेन आसलेल्यांक ह्यो क्रिस्ताचो संदेश ह्या कुर्साचो संदेश पिशेपण म्हूण लागता दिसता साबारांक हे पिशेपण ते जावन आसा हांकां कांय काम ना हांकां कांय येना देखून हांकां कितें उलयतात आनी वेतात म्हणून संवसार सांगती आनी आत्मीय सांगती तांकां समजना देखून मागीर ते पिशेपणूच जावंक जाता मागीर दोनी बर्सां उपरांत मागीर ते एक पिशेपणूच म्हूण जाता आनी थोड्यांक कितलेय उतार आयकला उपरांत ते उडास उरचे न्ही थोड्यांक सांगलें आसा म्हाका उडास उरना कितले बरें आयकतना म्हाका बरें समजता पूण मागीर म्हाका उडास उरना कित्याक उडास उरना हे आमकां आज सवाल येवंक जायचे कित्याक आमकां हे शिकोवणे उपरांत उडास उरना कित्याक ते समजना हे खंय ना खंय आमी आत्मीय सांगतीनी आमी चुकून आसा म्हूण घेवन आमकां आज दोशीची नासाच्या वाट्याक आसल्या मात्र हे समजना उडास उरना भाव भयणीनो म्हाका आतां जाल्यार पुरो शिकोवण म्हाका उडास उरता हांव 2017-20 हांव येयल्लो ऑगस्टाच्या 11 तारखेर हांव येयल्लो हांव आनी म्हजी आवय घेवन म्हाका तो दिसी उडास आसा हांव खंयसर बसलो म्हणून म्हाका उडास आसा त्या दिसा फादर दिल्लें शिकोवण आसा तें म्हाका उडास आसा आनी कितें उडास म्हाका आसा सगळें शिकोवण हांव दिवंक शकना पूण थोडे सांगती म्हणून म्हाका आजुनूय म्हाका उडास आसा रेस्पिरेटरी शिकोवणी म्हाका उडास आसा आज वरेकी तुमकां उडास आसा की 5 या 10 मिनटाचें शिकोवण आयकलां आसूं तुमकां खंय उडास उरता वय न्ही काजाराचें शिकोवण म्हजें म्हळ्यार 1 वराचें शिकोवण पात्रां मनात दिलें देखून म्हाका बरें उडास उरला कित्याक हे उडासाची सकत कोण दिता आमकां आमी आयकुया जोआंचो वांजेल अवसर 14 आनी वळ 20 आनी 6 कितें सांगता जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26 कितें सांगता आमी आयकुया हे उडास आमकां कोण हाडयता पूण म्हजे नवे बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो हांवें कितें सांगलां तुमी कितें आयकलां तें पुरा उगडासाक हाडचें तें काम जावन आसा पवित्र आत्म्याच्या भाव भयणीनो आनी जेन्ना आमचें तें पवित्र आत्मा वावर करना मागीर आमकां शिकोवणी समजना कितलेय सांगल्यार कितले दाखले दिवन दी कितले घडये ते सांगून आमकां समजना ह्या उडासा की उरना कितले लोकांनी सांगलें म्हाका उडास उरना म्हाका हर खंयचेय हांव विसरल्यार एक सांगती म्हाका विसरूंक जायना हे पुरा म्हाका उडास उरता कितें आयकलां हर एक हांव उडास दवरूंक येता आनी 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 4 वर्स 3 to 4 कितें सांगता कोरिंथीकांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवसर 4 आनी वळ 3 ते 4 कितें सांगता कोणाक हे प्र समजना ह्या उडास उरना म्हूण घेना देवाची तर सांगता पळया 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 4 वर्स 3 to 4 तुमी परगड करता ती सुवार्ता थोड्यांक दांपलेली आसा जाल्यार ही सुवार्ता कोण म्हणे दांपलेली आसा जाल्यार नासाच्या वाटेक लागलेल्यांक
मात्र ती दंपलेली आसा. नासाच्या वाट्यांत असलेल्या मात्र सुवात दंपलेली आसा. तांकां समजना उडासा कोराना. कित्याक म्हळ्यार मुखली वळ सांगता सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळयनाये म्हूण. सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळयनाये म्हणून या संसाराच्या अधिपती या संसाराच्या अधिपतीन तांच्या अविश्वासी मोती तांचे मोत अविश्वासी पूण ती अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्या. कोरडे करून सोडल्यात. देखूनच मुखार दितलेच गी हाचे वरवीं देवाचे सारखे जावन असलेल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्थेच्या परजळान परगट जाल्ली पळोवंक ती सकानांत. ती सकानांत जाली. त्या देखून आमकां इल्ले भिरांत दिसूंक जाय म्हाका आनीक समजना न्ही गी आनीक उडास उरना न्ही गी. हे कित्याक म्हळ्यार ही एक काळोखच जावन आसा भाव भयण. तो आमकां उडासा उरोवंक या समजून घेवंक आमकां ते सोडेना. जायते सांगता आमकां समजना. आमकां एक दीस संपूर्ण आमकां कळ्ळें जातलें केन्ना आमी ते सर्गार देवाक मुखामुखी पळयतना तेन्ना आमकां समजतलें येदोळ पर्यंत आमी आयकली जाणवाय आमी जोडलेली जाणवाय एक दर्यांतले एक स्पून एक उदक जावन आसा म्हणून घेवन एक दीस आमकां समजतलें. खाली दर्यान कितलें उदक आसा पळय एक स्पून उदक काडल्यार कितलें खाली येता उदक तितलेंच आमकां मेळ्ळी जाणवाय ती जावन आसा. आमी आयकूंक ना की देवाची ती जाणवाय ती अगाध संपद निगोड जाणवाय ती आटांपोवंक जायना. मनशाक इतले जाणवाय देवान दिवंक ना. कितले देवा विशयान आमी समजल्यार ते केवल एक कण जावन आसा. आज न्ही की कितले लोक शिकला इतले जाणवाय आसा म्हूण सांगतात न्ही की ताका आमी वाचूना ती पाटी वचून एक फुडें आयकुया. 1 Corinthians chapter 1 verse 20 आमी आयकुया. सांव पौल तांकां सावळ करता पळया. कोरिंथांक बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 1:20 कितें सांगता आमी आयकुया. बुद्धवंत आता खंय आसा. बुद्धवंत आता खंय आसात. शास्त्री खंय पावल्या. शास्त्री खंय पावले. वाद विवाद करतले या आमच्या काळाचे विद्वांस खंय गेल्या. हे विद्वांस खंय गेले. हे PhD केले खंय गेले. हे सायंटिस्ट खंय गेले. आमी नासाक हांगा खंय मंगळा ग्रहाक पावला आमी चंद्रा लोकाक पावला आनी खंय पावला आमचे टॅक्नॉलॉजी एडवान्स जाला म्हूण सांगतले खंय गेले. तांकां देवाची वळख जोडूंक सकना भावन आनी भयणीन तांचेच जाणवायन तांकां देवाची वळख जोडूंक तांकां सकना जाले. देखूनच कितें कितें तांणी करना आसात खंय खंय तांणी सोदून आसात. आनी खंयचे ग्रह आसा गी आनी खंयचे गॅलेक्सी आसा गी दर्याच्या मुळांत कितें आसा सर्गार कितें आसा हे गरज आसा गी आमकां. आज इतले जाणवा इतले टॅक्नॉलॉजी मनशा कडेन आसा म्हूण सांगतात न्ही की दर्या वेळार अशें ते रेंवेचे कण मेजूंक तांकां साध्य जाले गी. असले टॅक्नॉलॉजी येयला गी आज पर्यंत. दर्याच्या वेळार जायते रेंवे आसात न्ही गी रेंवेचे कण सोदचे या ते कितले आसा म्हाका कावंट करचे मशीन येयला गी. हे आकाशार अशें नखेत्रां मेश्चे जालेले एक नखेत्रां येयला गी. देव एक कडेन सांगता दर्याचे उदक हांव म्हज्या हातांनी हांव मापता या मेजता म्हणून सांगता. म्हज्या हातांनी देवाच्या हातांत ते दर्याचे उदक आसा म्हूण सांगता. आनी आमी इतले शिकला तितले शिकला म्हणून आमचेच आमी बडाय आमी करता. खंय पावला आतां हांगा पावला म्हणून घेवन कांयच न्ही पुरो पोकळ जावन आसा देवा मुखार कांय कितेंच न्ही ते जावन आसा. देखूनच सांव पावल कित्याक म्हळ्यार तो बी एक टायमार शास्त्री तो जावन आसलो फारिजीव तो जावन आसलो. हे थोडे जाण येतात तेंगे न्यूज चॅनल येवन घेवन डिबेट करतात पळय ते सामान्य हे सामान्य डिबेट जाता पळय जायते ताजी सुकी सोदून करचे हाजी सुकी सोदून करचे आमीच ह्यो सगळो संवसार चलयतात म्हणून आपणाकच देव कनपराजी येतात आमचे पळय जाणवाय खंय उरले देवा मुखार. हे पुरा पोकळ जावन आसा. तातूंत 19वी वळ आमी आयकुया 19 आमी आयकुया. पवित्र पुस्तके अशें बरोवन आसा. पवित्र पुस्तके अशें बरोवन आसा. जाणाऱ्यांची जाणवाय हांव नाश करतलो आनी बुद्धवंतांची बुद्धवंतकाय हांव व्यर्थ करतलो. जाणाऱ्यांची जाणवे हांव नाश करतलो बुद्धवंताची बुद्धवंतकाय हांव व्यर्थ करून सोडटलो. आज पळया कांयच म्हाका शिकप ना म्हाका जाणवाय ना या ग्रेस्त ना म्हणले खालतेपणी कोण हांगासर येवन आयकता पळय तांकां हे देवाची उतरां समजता आनी आयकता यात आनी मानून घेतात. जेजू कडेन बापाक अर्घ दिवन सांगता न्ही की बापा सर्गा संवसाराचे धनी हांव तुका अर्घ येता कित्याक बुद्धवंत जावन ह्या जाणटे जावन तुवें लिपोवन दिलें सांगता ल्हानाक तुवें उगडाप केल्या म्हणून हे पागरी मोगी जावन आसले हे आनी कितें हेजें काम करनासले सुंकाचें काम कर सुंकागारा जावन आसले तांकां परत हे जाणवाय समजले ह्या शास्त्र्यांक फारीक जावंक परत समजूंक ना. देखून ते परत 20 मेल पावतले हांकां कशी ही जाणवाय हांकां कशी ही जाणवाय म्हणून पळय देवाची जाणवाय म्हळ्यार ती जावन आसा भाव भयणीनो. ते पुरा आमकां कळीत करता पवित्र आत्मो आनी देवाची वळख मेळटा आमकां जेजू क्रिस्ता मार्फत मात्र 2 सांगती मात्र नाजाल्यार ह्या संवसाराच्या सुर्यातान कितले प्रावद येवन गेले कितले देवान सांगले राय येवन गेले तांचे मार्फत देवाची वळख दिवंक सांगले की तांकां जालें की देवाची वळख दिवंक देव अशें सांगता देव तशें सांगता म्हणून कितले शिकवण दिले पूण लोकांनी तांचेच विरोध करून सोडले. पूण 2000 वर्सां पयलीं जेजू ह्या संवसारांत येयलो मात्र न्ही देवाचें प्रतिरूप जावन ह्या संवसारांत जे येयलो मागीर बसयलो पद्दत मन दिल्ल्या उपरांत पळया त्या काळांत आज काळा पर्यंत कितलो भावार्थी लोक ह्या संवसारांत उपजलो पळया. हे पुरा पद्दत म्हणजे काम ते जावन आसा.
पहिले तांचेच जाणवें ताणें समजून घेवंक सकना जाता तसले पूर आमकां पळयत आमकां ते सकयता या आमकां कळयता. देखून आतां आमी पाटी वचून ती वोळ कंप्लीट करया. फिलिपिकारांक बरयलें पत्र अवस्त्र 2 आनी वोळ 6 तेन्ना मुखार आमी आयकुया. सेंबान तो देव तरी त्या समाज संपन्नाक तो लाभून रावलो ना. समाज संपन्नाक तो लब्धून रावलो ना. बगार मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणे आपणाकच पूर्णपणे खाली केलो. आपणाकच पूर्णपणे खाली केलो म्हळ्यार अर्थ कितें गे म्हळ्यार तो आपणाकच ताणें खालते केले. तो विधेय जावन तो ह्या संवसारांत तो जेल. आतां आजापा करून जेजू वाजापा करूंक नागी. कितले एक अद्भुत आनी वर्ती आजापा जेजूच्या काळार जाला. पोरण्या सोल्यान तुमी कंपेर केल्यार जेजूच्या काळार चड जाला. आतां तमड दर्यो 2 भाग जाला आसूंक पुरो. ताजे नंतर वर्ती आजापा जेजू उदकाचेर चलून वचूं नागी. ते एक फावटी हांवें आयकल्लें. एकलो सांगता बरें जालें त्या काळार मोय जे आसलो तमडे जाल्यार 2 भाग जाले. जेजू आसले जाल्यार तांकां सांगतांक उदकाचेरच चलयतलो म्हण घेवन एकल्यान सांगलें. हांवें आयकल्लें एक भावान सांगलें बरें जालें त्या काळार मोय जे आसलो तेन्ना तांबडे जाल्यार 2 भाग केले. जेजू आसले जाल्यार आपल्या चला पुरो उदकाचेरच चला हांव पळया कोण तुमकां पडयता म्हणजे उदकाचेरच चलोवन व्हरतलो खंय म्हणून. कितले वर्ती अजापा ताणें केले भाव भयणीन. ताजे प्रास वर्ती अजापा कोणांनी केल्ले ना पूण इतले अजापा केल्या उपरांत महिमा घेवची या ते क्रेडीट घेवची ते वेगळें ताणें एकच एक क्रेडीट जावन ती महिमा ताणें दवरूंक घेना पूर आनी बापाक ताणें दिले. हे ताजे एक बापाचे वयर आसलो एक वर्त मोग तो जावन आसा. कशी एक गोव बायलां पळया मोगान अशी गोव बायलां तांकां गोवा कितें म्हाका मान दिल्या बरी बायलेक मान दिवची. बायलेक म्हाका मान दिल्या बरी तुमी कोणाक म्हणे अशें काल म्हणे आपोवणें दिवंक की एकाले सांगूंक गेल्या वेळार वचून सीदा बायलेक सांगा पळय. बायल कितें सांगता जर घोवाक मोग आसला मात्र पुरा बायले सांगतात म्हण सांगिना एकामेका मोगान आसले मात्र बायल कितें सांगता घोवाक की सांग पयलीं ताकाय सांग म्हण आनी घोवाक सांगल्यार म्हाका सांगलें की तिका बी सांग. कित्याक म्हळ्यार तो मान तेणी तशेंच ताकाय मान दिवचें म्हाकाय मान दिवचें म्हणल्या खातीर. सर्गांतान बाप पुताक मान दिता आनी संवसारांतान पूत बापाक मान दिती आसा. तितलेंच आनी कांय न्ही. तितून तो ल्हान व्हड कांय ना बाबणें सांगलें न्ही 100% 100% तो देव जावन आसा. तातूंत उंच नीच आनी कांयच ना. आमच्या फिरगाचें तो व्हडलो याजाक धाकटो याजाक म्हण तशें व्हडलो देव धाकटो देव म्हण कांयच ना. एकच ते जावन आसात. तांकां आमी ताणेंच विंगड जावंक ना. आमी विंगड केल्यार विंगड जातात गी. सुरवेर ताणेंच विंगड जावंक ना. आमी इतले सांगूंक विंगड केल्यार ताणें विंगड जातात गी ना विंगड जायना. देखून सांगलें आत्म्याचे सांगते आमी आत्म्यानच आमी जाणा जावंक जायची. आनी पळया त्या वेळार आमी सांगलें न्ही की इतले पर आमकां शिकवण आमकां मेळ्ळा उपरांत आमी पातेनेची ताका साकर जावंक पावल्यात गी म्हणून आमकांच आमी सावल करची. आमकांच आमी विसरूंक जायची. इतले पर शिकवण मेळ्ळा उपरांत कित्याक म्हळ्यार 2 कितें घडिता म्हाका सांगूंक बरें लागना जाल्यार हांव सांगता. पोर आयतारा दीस आमी हांगा गेल्ले पोडोकण गेल्ले. आमकां पयलेचो गांव तो थंय काम आसा म्हणून आमी थंय गेल्ले. पाटी येतना सांज जाल्ली सुमार 5 की 5:30 कितें जाल्ले. हांगा लागीं पावतना थंय एक इगर्जेंत व्हडलें फेस्त चलून आसा. आनी त्या व्हडल्या फेस्तान तो व्हडले म्हळ्यार तांचे एक पुरशें सुरू जाल्लें मात्र ते कोंपरे येता टायमार ते पुरशें आसतना की पुरशें सुरू जाल्लें मात्र आमची गाडी येवन थंय स्टक्क जाली. आतां म्हाका आसा पळय पयलीं तरी म्हाका संवय आसा दुसऱ्यांचे जिणेन कितें जाता कोण खंय वतात कोण कोणा लागीं उलयता काले करता ही संवय म्हाका पयलीं तरी ना. दुसऱ्यांच्या विशयांत नाक चेपचें म्हणल्यार म्हाका कांय ते संवय पयलीं तरी म्हाका ना. कोण आतां हांगासरी आमी जायते फावटी तुमी आयकलात हांगा येयल्ल्यांक सत्राय पाटी गेले मागीर तुमकां वताय करून तुमच्या पाटी येतात गे कोण म्हणी. हांगा येयल्ल्यांक मात्र आमी सत्र येता वयमू. भायर तुमी कितें करतात काले करतात ती सत्राय या तुमच्या पाटी येवन घेवन तशें कशें सामान्य अशें कशें सामान्य सांगूंक आमकां अधिकार आसा गी. अधिकार ना पूण जे कितें आमी पळयता आमी सांगिचेच वयमू. आतां ही घडीत हांवें सांगचें न्ही आसलें पूण कित्याक सांगचें गे म्हळ्यार म्हाका सप्टेंबराच्या 8 तारीखरी असले ते घडीत म्हाका पळोवंक मेळ्ळें. ते बी एक पुरशांवच. आनी त्या दिसा जॉयलीन हांगा मिडियान काम करतले ताका ड्रायव्ह करूंक जाय आसलें. त्या मस्त कॉम्प्लिकेशन आसलें आनी ती आमची बहीण मरिया बीन आसले हांगा मूड बिद्रे खंय गेल्ले. ताणें सांगलें म्हाका एक्चुअली ड्रॉप कर म्हणून सांगलें. देखूनच हांव थंय येताना दामास कडेन येताना इशीन येते आसतना त्या वेळार बी म्हाका एक पुरशांव मेळ्ळें. मुखारतान पुरशांव येते आसा करेक्ट आमची गाडी मोदें घात रोडाचे मोदें घात ते येवन सिरकले. ह्या पळय तशें ते पुरशांव मेळ्ळे इशीन पाटी वयते आसतना म्हळ्यार हांगातान पुनर्वृत्तान तिशें वयता आसतना परतून गाडये मोदें घात स्टक जाले. आतां पुरशांव सांगचें कितें म्हळ्यार तातूंत थोड्यांक हांवें आशिल्ले लोकांक हांगा येवचे लोकांक हांवें पळयले. थोडे हांगा साक्ष दिवन गेलात पूण जाल्यार त्या पुरशांवान मेत्या जाल्यात. हांव तुमची झर्ती करिना पूण हांवें तुमकां एक सवाल करचें इतलेंच की तुमकां इतले देवाचे दिल्ल्या उपरांत आमी त्या भावार्थान आमी मेत्या जाता जाल्यार ही पुरो शिकोवण्यो हे पुरो वस्ती रितीऱ्यो ह्यो वाडोळाच्यो रितीऱ्यो इतले पुरो देवाचे तर खंय उरले. हे खंयचे फायदा पुरो वाऱ्यारच गेल्या बरें जावना गी. कित्याक म्हळ्यार आतां ताणें सांगूंक पुरो म्हाका काळजान कांय ना. हांव खाली एक एटेंडन्स घालता आनी येता म्हणून तांच्या मोतीन तें आसूंक पुरो पूण
ते गेल्ल्या लोकांक तो भावार्थ आसा घेना, तांकां त्या साक्रामेंताचे भावार्थ आसा घेना, त्या मरेचे भावार्थ आसा घेना, त्या भावार्थान आमी मेत्ता जाताना आमचो भावार्थ तांच्या भावार्थान एक म्हूण दाखयता हांव घेना. तितलेंच हांवें सांगचें. आतां आमी खंयचे एक जाग्यार आमी वेता जाल्यार हांगासर हांव येता कित्याक म्हळ्यार म्हाका जेचे भावार्थ आसा देखून हांव ह्या जाग्यार हांव येता, इतलेंच. म्हजो भावार्थ तशें. हांगा एक दैवी कुटुंब आसा, फादर जेरी आसा आनी कोण आसा म्हणून येवचें न्ही. म्हाका ह्या जाग्यार म्हाका देवाचो संदेश म्हाका मेळ्ळा, देवाची वळख म्हाका मेळ्ळा, भावार्थ मेळ्ळा, म्हणजे जिणी बदलला त्या देखून हांवें ह्या जाग्यार येवन घेना. ते एक उपकार मोहन म्हणून सांगता पळय, 10 जाणां कोटकारा पैकी एकलो पाटी येयलो वय उपकार पाडूंक, तेच प्रमाणे हांव तो एक कोटकार तो जावन आसा. इतलेंच एक उपकारी अनुभव जावन आसा. तितलेंच. म्हाका इस्कॉलान ती म्हाका सुदरूंक पळयलें जावना, इगर्जेन ती सुदरूंक पळयलें म्हाका जावना, म्हज्या घरान ती पळयलें, कितले लोकांनी कितले रितीन म्हाका एक समजून घेवन म्हाका मुखार हाडयचें, म्हाका बदलेचें म्हणून कितले लोकांनी प्रयत्न केले. कोणाक बरी साध्य जावंक ना. म्हणजे निमाणें फादर जेरी मारिफात ह्या देवाच्या उतरां मारिफात फादर जेरीन दिल्ले देवाच्या उतरां आयकून घेवन म्हजे जिणी बदलले देखून आतां एक उपकारी मन म्हणून हांवें हांगासर येवन दाखोवचें. इतलेंच आनी कांय न्ही. म्हाका देणें आसा, म्हाका उलोवचें देणें आसा, म्हाका बरो ताळो आसा आनी कितें जाणवाय आसा म्हणून उलोवचें न्ही. एक उपकारी मन जावन आसा. इतलेंच. देण्या खातीर हांव हांगासर ना, खाली एक म्हजे एक उपकारी मनोभाव दाखोवचे खातीर. कित्याक म्हळ्यार हाचे पयलीं हांवें मस्त लोकांक पळयलां, आनीकय बऱ्यांतले बरे देणे आसले, आनीकय बऱ्यांतले बरी सेवा तांणी करतले, आनीकय बऱ्यांतले बरे देवाची उतर तांणी दितले, प्रेज वर्शीप करतले, गायनां करतले, म्युजीक खेळटले. तांकां बऱ्यांतले बरे देणे आसले, पूण तांचे थंय उपकारी मनोभाव ना देखून सक्कडी तांणी सोडून गेले. इतलेंच. म्हणजे थंय हे उपकारी मनोभाव आसा देखून आनीक हांगासर उरला. इतलेंच. देखून हे आमी सांगचे न्ही, हे आमी होगडोवचे न्ही, हे आमी केदीक आसा आपले आतां सभा जाणांनी सांगचें कितें, हे सामाना ते सामाना, म्हाका आनी कडेन बरो संदेश मेळटा, आनी कडेन बरें उतर मेळटा सांगता जाल्यार पळया आतां सडावत वेगळें आसा जावचें कित्याक. आतां घोव बायलां मदें डायवोर्स जाता, वेगळें आसा जाता कित्याक, खंयच्या कारणा खातीर. दोनच कारणां हेजी. एकच ताका आनी एकलो कोणी बरो लागला आसूंक पुरो, या हाचे ताका जायते उणेपण ताका दिसला, या ताजे मोग ना. इतलेंच. आतां कोणाचें म्हणल्यार तुमकां मोग ना देखूनच तुमकां उणेपण दिसता. वय मोग आसता तुमकां उणेपण दिसता की. आतां हांव म्हज्या भुरग्याक हांव मोग करता जाल्यार तें 1000 सुखी आसून हांव सोंसून व्हरता. कित्याक ताजें तें म्हाका मोग आसता देखूनच. म्हाका ताजें उणेपण सारकें ताजें तें उणेपण आसा म्हणून घेवन तूं म्हजो भुरगें न्ही म्हणजे आनी एकल्या भुरग्याक घेवंक जाता की. ताजो मोग आसा जे पयलें मोग पुरो सोंसून व्हरता म्हणजे देवाची तर सांगेना की. कितें सवणें आसा जाल्यार आमकां तें सोंसून व्हरून कुरपा येता. मोग आसा जे पयलें. आनी मोग आसल्या कडेन 1000 सुखी येवन दी आमी तें सोंसून व्हरता. आनी मोग नासल्या कडेन एक सूख म्हणल्यार पुरो आमकां तें नाका म्हणून जाता. इतलेंच. आमी एक नीब दिवचें. इतलेंच. आमकां नाका म्हणून घेवन आमकां मोग ना. पयलें मोग मायाक जाला त्या खातीर. मोग केदेंकच मायाक जावंक दिनाका. आनी उपकारी मनोभाव केदेंकच ते उपकार बावडूंचे आपल्याक केदेंकच तुमी विसरनाका. कित्याक म्हळ्यार हाचे पुरो आमकां लेख दिवंक आसतले. आनी कडेन कितले बऱ्यांतले बरे देवाच्या दियेत, कितले बी सावा आमी बांदूं हाडयत न्ही गी. खंयच्या त्या आतां पळय जेजो न्ही तेजे शीस तेणें त्या सरोवरान ताणें पैण करता आसतना जोर वारें येयले, वादळ येयले, पूण ते 2 बुडले गी. कित्याक बुडूंक ना. कित्याक म्हळ्यार जेजो त्या तारवार आसलो वय त्या दोणीर आसलो देखूनच. नोयेच्या काळार इतले व्हडले बुडतुगळे येयले पूण ते तारो बुडोवंक वचोंक ना. कित्याक म्हळ्यार देवाची तर सांगता ते तारो जावन आसले क्रिस्त म्हणून घेवन. क्रिस्त ते तारा भितर आसलो देखून ते तारो बुडोवंक क्रिस्तान ह्या जेजोन ते सोडूंक ना. त्याच प्रकार कितले आमी तारो बांदूं हाडयत, कितले आमी पैण करयत, पूण खंयच्या तारवाचे क्रिस्त ना पळया ते मागीर तारो मागीर मुखार शाबीतें पावान निमाणें ते मागीर पावन मागीर बुडा दीस पडटा. मागीर देखून आमची बुन्याद क्रिस्ताचेर आमी बांदूं हाडूंक जाय. आमचो तारो क्रिस्त जावन आसा त्या तारवाचेर आमी वचूंक आमी प्रयत्न करीत. आनी खंयचे ते पळोवंक हे पळोवंक हांगा ते आमी धांवचे न्ही भाव भयणीनो. ओके. कोलोसियन्स चॅप्टर 1:13 आमी आयकुया. कोलोसेक बरयल्लें पत्र अवसर 1 आनी 13 कितें सांगता आमी आयकुया. ताणें आमकां कालोखाचे पदवेंतली काडून आपल्या मोगाच्या पुताच्या राजांत हान पायल्यात. आतां आमकां इतले देवाचे तर मेळ्ळा उपरांत पळया आमी आनीक आमचेच कुशेन आमी जियेता जाल्यार हाचे पयलीं तुमी आयकलां न्ही की एका काळार तुमचे 11 वरी तुमी मेल्ल्यात आनी देवाचे तर मस्तून चलतले ते आत्म्या तुमी खाल जावन आसल्यात म्हणून सांव पावलो एक कडेन सांगता न्ही की एफेसकारांक बरयल्लें पत्रांत सांगतात न्ही की. आनी आतां बी आमी जर तर देवाच्या उतरा विरोध आमी वेता जाल्यार परक्या देवा फाटल्यान आमी वेता जाल्यार आनी खंयच्या पुरशांवाक आनी खंयच्या पुण्यक्षेत्राक वेता जाल्यार आतां ती साक सांगूंक एक म्हणल्यार ते एक दाखलो दिवंक एक हे आसलें कित्याक म्हळ्यार एक कारण आसलें बेश्टे दाखलो दिवंक ना. सप्टेंबराच्या 8 तारखेर म्हाका अशें पुरशांव म्हाका पळोवंक मेळ्ळें. थोड्यांक हांवें पळयलें त्या पुरशांवांत. म्हाका तांची झर्ती करून बदलाक घरा वचून तांचे पासून हांवें मागलें तांचे तांचे अंतस्करणाचे ते काळोख पयस कर सोम्या तांकां सत उगडापे कर सोम्या म्हणून हांवें मागलें. कोणाक कांय सांगूंक हांव वचूना. पूण परत म्हाका
परतचे आयतार दीस परत म्हाका पुरशें पळोवंक म्हणलें परत थोड्यांक लोकांक हांवें पळयलें पूण ह्या फावटी म्हाका भोगलें की देवच म्हाका सांगता हे सांग म्हूण घेवन कित्याक म्हणल्यार खाली ह्या एक जाग्यार जावचें न्ही हे पुरा जावं पळय तुमच्या फ्रिकाचेर तुमच्या जाग्यांनी पुरा आमी पळोवंक येतात की तुमी खंय वतात गे म्हूण घेवन पूण जाता आसा की नात कितले गे भाव भयणी त्या आपूण क्षेत्राक जावन दी आनी देव न्हय जाल्याच्या जाग्याक तुमी वेतात तुमचो भावार्थ तुमी होगडायतात तुमी जोडलो तो परजळ तुमी होगडायतात त्या देखून पळय म्हाका सांगता सांग म्हूण घेवन थोड्यांक तें बरें लागना आसूं पुरो धाकलो तांचें सामान ते सामान अशें पळय तुमकां दुखता आसूं पुरो पूण ते आतां देवाचें उतर म्हळ्यार कितें आतां रिक्सानाचें उतर म्हळ्यार कितें देवाचें उतर म्हळ्यार कितें रिक्सानाचें उतर म्हळ्यार कितें म्हळ्यार म्हजी जाणवें हांव तुमकां उलयतां इतलेंच मागीर तुमकां पळोवंक घेना हां तूं बरो सोबीत दिसते तूं बारी बरो दिसते आनी तुमचें कितें म्हळ्यार केल्लें म्हणे एक बडाय उलोवंक घेवन तुमकां तुमची कान कुशी करून तुमकां हांवें वयर उखलून हांव उलोवन वता इतलेंच ही म्हजी जाणवें म्हजी उतर जावन आसा पूण देवाचें उतर तशें न्हय भाव भयण सांग म्हळ्यार सांगूंकूच आसा तो आमकां दाखयता जाल्यार तें आमी सांगूंकूच आसा तें आमी उलोवंकूच आसा देवान फर्मेलें उतर तें जावन आसा हातून कांय हें ना कितें म्हळ्यार कितें म्हणटा कॉम्प्रोमायज ना तितलें तुमकां बरें लागना म्हणून आमी उरलें आसा रावंक जायना म्हणजे पयल्या शिकवणां दिसत तुमकां एक सवाल केल्ले हांवें तुमकां सत जाय की या कान कुशिकाची शिकवण जायची तुमी सांगता सत जाय म्हणलें देखून हांव सत दिता उलयतां कान कुशिकाची शिकवण जायची म्हणल्यार ताचे दिसा हांव सिधा वेत्ते आसलो म्हाका तें दिवंक जायना म्हणून देखून तुमकां दुखता हांकां दुखता म्हणून आमी चिंतून आमी पाटी रावंक जायना भाव भयणो तुमी कितें चिंतात जेजू क्रिस्ताक कित्याक कुर्सार उमकळयल्ले कित्याक कुर्सार उमकळयल्ले ताणें सताक साक्ष दिले वय ताका निमाणें धरल्या वेळार हे परत सोदून आसले एका मोरणाची शिक्षा दिवची तसली एक काले म्हणून सोदूंक काडूंक ताणें धरना सोदून आसले वय तांकां जायते लोकांक एकटे एका फटकिरी साक्षी ताणें ओट्टू करनासले एका कशें म्हणून एक लागाड काडचे म्हणून घेवन जायते फटकिरी साक्षी ओट्टू करनासले कित्याक म्हळ्यार तांकां कितेंच मेळोंक ना पिलाताकी कांयच मेळोंक ना बदलाक एक फारिजेवांचो एक मोसोर आसले कित्याक म्हळ्यार जेजू ह्या फारिजेवांक शास्त्रा विरोध आनी कोण ते साधुसेवा विरोध ते देवाचे विरोध आनी काम करता देखून तांचे चुकी दाखयतालो देखून त्या मोस्त्रा वरी ताका मागीर कुसार मारिल्ले जावन आसा म्हळ्यार जायते कारण आसा पूण हे कारण हे जावन आसा तो आसा सत आसा तशेंच तो उलयतलो मुखार तो उलयतलो कोणाक दाय दर्शन करून आदल्या हप्त्यान आमी आयकलां न्ही की जेवणा गेल्ले कडेन सयती जेवण करिनासतना तांकां चुकी दाखोवन तो येतलो चुकी दाखोवचें म्हळ्यार हे न्ही की सर्ती करचे या कोणाक सकला घालचे आनी कितें करचें म्हण न्ही हे देवान फर्मेला तें आमी सांगूंकच आसा नाजाल्यार हांगा बरें बरें उतरां सांगलें जाल्यार आज पाद्रा 50,000 लोकांक एक हॉल उक्ते करचे आसता तुमकां जायले शिकून कितें तितली जाणवे आमचे लेगी नात गे पाद्रा कडेन ना गे गोड गोड उलोवंक घेना तुमकां मानवचे बरें उलोवंक घेना हाचे पयलीं एक एंटर बद्दल सांगलें न्ही की तुमकां मानवचे बरें उलयलें जाल्यार तुमकां बरें भोलोवन घेन आमचे कडेन वचचें तसलें जाणवें देवानी आमकां दिला पूण आमी तें करिनात म्हणून सांगलें तुमी आयकुनात गे ते सांगूंक जायना आमी ती देवाची जाणवें म्हळ्यार देवान फर्मेलेत आमी सांगूंकच आसा तुमकां बरें लागून या लागनासतना आसूं दी खंयची सभा वाडटा म्हूण घेवन अर्थ हे न्ही की थंय सहज प्रकट जाता सहज प्रकट जावचे कडेन सभा उणी जाता जेवचे सांगता आसले परस होण वेते आसले सांगता आनी की जायते लोक येनातले केन्ना पर्यंत पिडेस्तांक बरेंपण जातलें जेवण दितलें हारी हारीन लोक येतलो पूण केन्ना ताणें सतत संदेश धैर्यान उक्त्यान ताणें सांगूंक सुरू केलें सभा उणी जावंकच येयले कितें बरें लागून दी हे लागनासतना आसूं दी ते आमी सांगूंकच आसा तातूंत आमी कॉम्प्रोमायज करूंक जायना आनी एक फावटी तुमकां काळोखाच्या पद्दतीन तुमकां भायर काडल्या उपरांत आमी परत त्या काळोखाच्या पद्दतीन आमी वचूंक नजो म्हणून देवाचे तर सांगता कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 1 आनी 13 कितें सांगता ताणें आमकां काळोखाचे पदवेंतली काडून आपल्या मोगाच्या पुताच्या राजांत हान पायल्यान काळोखाच्या पदवेंतली काण ताच्या मोगाच्या पुताच्या राज्यांत ताणें आमकां हान पायला आतां हे राज्य कसलें जावन आसा तातूंत 12वी वळ आमी आयकूं तातूंतच 12वी वळ ताचे महिमे बरेत सक्तीन सर्व तरांनी तुमी बलवंत जावन येतल्यात आनी कश्टामध्ये उल्हास बरीत दीक सोंसणीकायेन आनी शांतीन भरून उजवाडाच्या राजांत उजवाडाच्या राज्यांत आपल्या भक्तांक तयार केल्या दायजांत भागीदार जावन शेदेनी तुमकां फावो केल्या बापाक तुमी अर्गां दितल्यात आमकां आतां उजवाडाच्या राज्यांत ताणें आमकां हाण पायला आनी उजवाडाचें राज कितें जावन आसा सर्गींचें राज वय ते आमी कांतार गायतात न्ही गी राज सर्गींचे देवा बापाचे परजळीत ते सोबीत मोतयाचे तयार केला आमकां देवान मोगान ते शाश्वत ते आमचे बिडा सर्वांचे येया तुमी विसून काडल्यानो बोगा तुमी संतोष मुझ्या भुरग्यानो तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषान आदीन दिला तुमच्या ओर्ताच्या मोगाम
ह्या राज्या खातीर देवान आमकां ह्या काळोखांतले भायर काडला आनी ताच्या मोगाच्या पुताच्या राज्या म्हळ्यार उजवाडाच्या राज्यान ताणें आमकां हाण पायलात. आतां म्हाका एक सवाल तुमकां विचारता, तुमचे मदीं कितले लोक हांगासर आसात तुमचेर येयल्ले कश्ट या वेग्न या कितें पिडे वरवीं तुमी हांगासर येवन पावला हात उखला? आमच्या कश्टा वरवीं पिडे वरवीं रिणा वरवीं आमी हांगासर पावले म्हणटले कितले लोक आसात? 6 जाण आसात वैमू. आतां तुमकां हांव सवाल करता, आतां तुमचे भोंवतणी जायते लोक असले, जायते इश्ट असले, कुटुंबाचे असले, वाडेघरां असले, तांचे जिणेंत कश्ट येवंक ना गी? तांचे जिणेंत ते कश्ट येवंक ना गी? हांव थोड्यांक वळखता, म्हजे परस कितलेगी चड मापान कश्ट तांचे जिणेंत येयला, पूण ती हांगासर येवंक नात. ह्या आनीकांचे साबेकी जेजूस वळखूंक नात. तांचेर कश्ट येयल्या वेळार ताणें मनशाक सोदून घेवनी, या अमल पिवणे सोदून घेवनी, आनी कोणाक सोदून घेवनी. थोड्यांनी म्हाका सांगलें आसा, इतले दीस पर्यंत हांव मागण्याक वयतलो आनी मुखार हांव मागण्याकच वचना म्हण सांगले आसात म्हज्या लागीं. पूण म्हाका देवाचेर विश्वासच म्हाका गेला सायबा, तितले म्हजे कश्ट येयला म्हणून थोड्यान सांगले आसा इती आसा. कित्याक म्हळ्यार हे आपण सांगता न्ही भाव भयण, हे शासनाचे जीव सांगता की न्ही. आमी देवाच्या काकोलते भितर थोड्या लोकांक मात ताणें विसरूंक काडला. जाणांच्या बुकान तुमी आयकूंक ना गी, थोड्यांक ताणें नासा खातीरच रचले आसा मगीन, हेमकोच्या उज्ज्या खातीर ताणें रचले आसा मगीन. सांगतांक तो बचाव करिना. आनी जर तर आमकां ताणें बचाव केला जाल्यार त्या हांतून आमी रावूंक आसा, त्या राज्यांत आमी उरूंक आसा. आमी आनी आमी पाटी वचून घेवन आनी आमच्या सांव पावले एक कडेन सांगता न्ही गे, घरांत भरले पत्रांत एक सवाल करता न्ही गे, हांव 4 आनी 6 आमी आयकुया. गॅलेशियन्स चॅप्टर 4 वर्स 8 आमी आयकुया, 8 आमी आयकुया. एक काळार तुम्ही देवाक वळखनासतना निजायकी देव नाही असलेल्यांची सेवा करतल्यात. देव नाही असल्यांची सेवा तुम्ही करतल्यात. पूण आता तुम्ही देवाक वळखूंक पावल्यात. आता देवाक तुम्ही वळखूंक पावल्यात. मात्र नाही, देव तुमकां वळखूंक पावला. मुखार देवच तुमकां वळखला. अशें तर तुम्ही परत्यान त्या असक्त आणि बिकट मूळ तत्वाक पाटी परतून तांची साखरी करूंक आशितात. पळय, ते असक्त म्हणल्यार बिकाड म्हणल्यार मूळ तत्वान तुमी कित्याक पाटी सरतात गे म्हणून सांव पावलो विचारता. देवाची वळख तुमकां इतले बरें करून तुमकां दिल्ल्या उपरांत तांतूनच अनेक उतर आमी आयकुया. गॅलेशियन्स चॅप्टर 3 वर्स 1 कितें सांगता, गलातकारांक बरयल्ले पत्रांत अवस्थ 3 आनी 1 कितें सांगता आमी आयकुया. बोध नातलेल्या गलातकारांनो, तुमकां कोणे बोलयले? कोणे तुमकां बोलयले? कुर्सयल्या जेजू क्रिस्ताक तुमच्या दोळ्या मुखार रूप चित्रयले न्ही गी. सवाल करता बळे सांव पावलो, तुमकां जेजू क्रिस्त तुमच्या मुखार रूप चित्रोवन आमी तुमकां दिवंक ना गी. तर तुमी कित्याक ते आनी कितें बिकाड्या मूळ तत्व तुमी पाटी वयतात? देव नाही जाल्ल्यांक असक्त म्हळ्यार देवाचे तुमी कित्याक पाटी वयतात? हांगा तुमकां भोगाना गे आमी अशें देवाची उतर दिता आसतना, अशें देवाची उतरां म्हळ्यार देवाची उतराची जाणवय आमी अशें सांगता आसतना आमकां ते रूप आमकां ते दृश्य आमच्या दोळ्या मुखार येना गी. म्हाका अशें भोगाना की जेजू क्रिस्त 2000 वर्सां पयलो मेलो म्हणून. म्हाका अशें भोगता की कालच तो मेला म्हूण घेवन. तितले जिवे ते सत जावन आसा म्हज्या जिणेंत. जेजू क्रिस्त कालच तो मेला, 2000 वर्सां ते मरूंक ना. कित्याक हरे फुडें म्हाका ते शिकोवण आयकतना ते जेजूचे ते कुसाचें मरण म्हणजे दोळ्या मुखार येता. रूप चित्र म्हणचे म्हळ्यार ते जावन आसा. अशें म्हाका कितले पटी भोगले आसा. तांबडो दर्या 2 भाग जाताना हांव थंयसर आसलो. सरकार मन्ना जाताना हांव थंयसर आसलो. पातमोस दिवपांत जो हांव ते दर्शनां पळयतना हांव थंयसर आसलो. म्हाका अशें भोगता कितें म्हळ्यार इतले रूप आमकां दोळ्या आमकां चित्र आयिल्लें देवाचें उतर जाणवयन आनी पळयता म्हणजे सक्तेन. आनी इतले पर आमी ते सहज जाणा जाल्या उपरांत कित्याक तुमी त्या भिकाड देवाची पाटी वतात गी? त्या पट्ट्यान त्या काळोखान तुमी कित्याक पाटी वतात? कित्याक पट्ट्यान तुमी देवाचे तर मस्ती जाता गी म्हणून सांव पावलो सवाल विचारता. एक पटी सादारण आमी येयल्लो उपरांत त्या उजवणांत आमी रावूंक आसा भाव भयणीनो. आमी येदलाच आमी त्या सासणेच्या जिवितान पांय दवरनी जाला. आमकां त्या उजवडाच्या राज्यान पावलात म्हळ्यार एक पांय आमी दवरनी जाला आनी एक पांय वचूंक बाकी आसा. केन्ना आपल्या तुजी खोशी जावं म्हणून ते कांतार आमकां आयकूंक मेळटना दुसरो पांय वयताले म्हळ्यार फोंडा गेल्ल्या वेळार तितलेंच. पूण एक पांय पावला येदळस. परतन आमी परत संवसाराक आमी पाटी वेयची न्ही, काळोखाच्या पाटी वेयची न्ही. देखूनच पेद्रो ताच्या पत्रांत कितें सांगता, 1 पीटर चॅप्टर 2 वर्स 10 कितें सांगता. पेद्रोचें पयलें पत्र अवस 2 आनी 10 कितें सांगता आमी आयकुया. आदी तुमी एक परजा न्हय आसल्या. आदी तुमी एक परजा न्हय आसली, पूण आतां तुमी देवाची परजा जाल्यात. कोणाची परजा जाल्यात? धैर्यान सांगा, देवाची परजा जाला म्हूण घेवन. हांव क्रिस्ताचो जाला म्हूण सांगा. आदी आमी परजा न्हय आसली म्हूण सांगता. आतां म्हाका एक सवाल आसा, आदी आमी परजा न्हय म्हूण देवाची तर सांगता न्हय की. आतां आमी जायते पळय सांगिनातले की हांव भारत देशाचो नागरीक, कर्नाटका राज्याचो, हांव उडपीचो, हांव मंगळूरचो, हांव ह्या फिरगजीचो, हांव वाड्याचो. हाजे अर्थ कितें? आमी पळय आतां ह्या एक देशाचे ह्या एक राज्याचे सांदेगी म्हणून सांदेगी
कित्याक म्हळ्यार आमी तशें चिंता जाल्यार हांव भारत देशाचो हांव कर्नाटका राज्य आसा म्हणून आमी चिंता जाल्यार ते लोक आमचे विशयान जशें चिंतात की तांकां आमची कांय पर्वा ना भाव भयणीनो. हाचे पयलीं जेजून सांगलें आसा संवसारी राय बलात्कारान तुमचे अधिकार चलयतले म्हणून. तांकां तांचो फायदो असो देखूनच आमकां तांचे फायदो येवन जर वेळ येतना मात आमकां ताणें जायचे तितलेंच. आनी उरल्या टायमार तांकां आमची पणगे लागी खंयचोय सरकार येवन दी आतां असो सरकार वचून घेवन नवो सरकार येता आनी आमकां बरेंपण करता म्हण तुमी चिंतून रावं नाका. कित्याक म्हळ्यार खंयचेय सरकार तो येवन दी तांकां आमचे पर्वा ना भाव भयण कोणाकी आमचे पर्वा ना. आमी तांकां वळखतात आसूं पुरो हो ह्यो प्रधानमंत्री जालो ह्यो कर्नाटकाचो राज्य मंत्री जालो म्हणून आमी वळखतात पूण ती आमकां वळखतात गी ती आमकां वळखनात. हे तांकां आमची पर्वा आसा गी ताणें आमकां रचला गी ताणें आमकां कितें म्हळ्यार जिवीत दिला गी. कोणा वरवीं आमकां जायना. थोड्यांक ते कितें गी पिशेपण नवो सरकार आयल्यार या त्या आतांच्या मुखेल्या विरोध कितें कितें बरोवन घेवन थोडे क्रिस्तांव भाव भयणी आसात तांचे एक वॉट्सअप ग्रूप करून घेवन ह्या देशाच्या मुखेल्या विरोध ताच्या पक्षा विरोध कितें कितें खेळकुळा करचे म्हळ्यार ताका सकला घालचे खातीर आशिल्ले पुरा हातून पुरा वॉट्सॅपान ह्या सोशल मिडियान ताणें पुरा फायज करचे. अशें केल्ल्या वयर ताका कितें म्हणे फायदो जाता गी या कितें म्हणे ताका लुकसाण जाता गी कितें म्हणे फरक म्हणे जाता गी सांगा पळया. कांय फरक जायना कित्याक ताका विंसला देवानूच विंसला ताका. हाचे पयलीं आमी आयकूंक ना गी वयतन दिल्ल्या शिवाय कोणाकच ते अधिकार मेळना आमगेर. आमी वोट गेल्या वरवीं कोणी हांगा देशाचो मंत्री जायना या आनी कोण राष्ट्रपती जायना पुरा देवान ते तयार करून दवरले. तांकां सैती कळीत ना लोकांनी कोणाक वोट घाला म्हण पूण देवाक कळीत ते सगळीं ना. एक राती पयलीं देवान ते वोट बदलूंक जाता की जायना. हांव देवाचो जाला देखूनच किर्तनांत दावीद राय सांगता की खंय तरी येता म्हजो आदार पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय तरी म्हजो आदार येता. सर्वेस्परांत ताजो आदार येता भाव भयणीनो. सर्वेस्पर आमचो आदार जावन आसा. खंयचो सरकार न्ही खंयचो मुखेली न्ही आनी कोण धार्मीक वडील न्ही आनी कोणीय न्ही. ताजी आमी पर्जा जावचे खातीर येता देखून तांकां सांगता तुमी पयलीं आदी पर्जा न्हय आसले आतां तुमी पर्जा जालात म्हणून सांगतात. देवाची पर्जा आतां तुमी जाल्यात आतां तुमी त्या उजवाडान तुमी येयलात आनी तुमी पाटी वचनाकात म्हणून सांगतात. देखून आतां सोड सोडा ते डिबेट पळोवचे न्यूज पळोवचे तांतूं येवचे 90% पुरा फटकिरीत हे आसचे संदेशीत आसचे फटकिरीत न्यूज आसचे. आमच्या तुमी जाणात गी आमच्या देशाचे मिडिया रँकिंगांत 143 कितले गे आसा जाणात गी. पयले कितले गे 35 कितले गे आसले आतां 143 येयला. कित्याक म्हळ्यार ताणें पुरा फटकिरीत न्यूज ताणें दिवची आनी ते कोणाचे अधीन आसा म्हण तुमकां बरें कळीत आसा. आसले पुरा ते सांगूंक घेवन आनी तांच्या विशयान आमी उलोवंक गेला आमचे असो मोंडो पाडात. आमी जोडलेले समाधान आमी होगडेता उजवाड आमी होगडेता तो उजवाड आमी होगड्यान म्हणल्या खातीर. आनी पळया देवाचे आमी पर्ज जाल्या उपरांत आमी सर्गींचे नागरीक म्हण सांगता. फिलिपिकांक बरयल्लें पत्र हांव 3 आनी 20 फिलिपियन्स चॅप्टर 3 वर्स 20 कितें सांगता. फिलिपिकांक बरयल्लें पत्र हांव 3 आनी 20 कितें सांगता. आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक तें तावन येवचो आसा त्या सोडवून दरा सम्या जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळोवन आसाव. आमी खंयचे नागरीक आमी सर्गींचे नागरीक. आनी सर्गींचे नागरीक कशे आसता परत वाचते सर्गींचे नागरीक थंय वाच. आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक तें तावन येवचो आसा सर्गार्थान येवचो आसा त्या सोडवून दरा म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताक सम्या जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळोवन आसा. आतुरायेन वाट पळोवन आसा. कोण सर्गींचे नागरीक जाला पळय तेणी जेजू क्रिस्ताची वाट पळोवन आसा. कोण संवसाराचे जाल्यात आनी केन्ना इलेक्शन येता केन्ना IPL सुरू जाता आनी केन्ना वर्ल्ड कप सुरू जाता केन्ना रिजल्ट येता केन्ना म्हाका आपूण येता फंक्शनाक केन्ना म्हाका आनी कितें व्हडले फेस्त येता क्रिसमस येता नवे वर्स येता. कोण ह्या संवसाराचे जाला पळय हे प्रसंग तेणी राखून आसात. आनी कोण सर्गींचे नागरीक जाला पळय तेणी सर्गार्थ देवनांचे जेजू क्रिस्ता तेणी राखून आसात. आनी क्रिस्ता खातीर कोण राखून आसा पळय तेणी पुरा आसले पुरा संवसारी दाबाजे खातीर या वायट करूंक या आनी कितें पातकां करूंक पळय तेणी वचनात भाव भयणीनो. खंयचे संवसारीक कामाक पळय तेणी वचनात. तेणी जेजूकच तेणी राखून रावतात. तांकां आनी संवसाराचें कांय पळोवन वचूंक ना. आज जेजू येता म्हणून तेणी राखून रावतात. सांगपाक जाल्यार ताच्या जिवितांत जेजू क्रिस्ताक आपूण वतला म्हणून तो राखून नासलो. एकाडे सांगलें आसा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक हांव राखूनच आसा म्हळ्यार ताच्या काळारच जेजू क्रिस्त परत येतलो म्हणून राखून नासलो. त्या खातीर ताची तयारी बी त्याच खातीरच जावन आसली. जेजूच्या येण्याक कोण राखून आसा पळय तांची तयारी बी त्या सर्गींच्या राज्या खातीरच जावन येता व्हरतो संवसारा खातीर वचनात. ही संवसाराचें राज्य बांदून ताणें वचनात. ह्या संवसाराच्या कामांत ताणें हे मेते जायनात. देखूनच जेजू एक 11 विशयान सांगता. लुकाचो वांजेल अवसर 12 आनी वोळ 30 आनी 6 आनी 30 आनी 7 कितें सांगता. लूक चॅप्टर 12 वर्स 36 to 37 कितें सांगता आमी आयकुया.
आपलो धनी पाटी घरा येवन दारार बडयतना तक्षण ते उक्ते करतल्या साकरा बरी तुम्ही जाया. आपलो धनी दारार येवन घेवन ते बडयतना तक्षण उक्ते कशे त्या साकरा बरी तुम्ही जायचे म्हणून सांगता. म्हळ्यार केदनाय तुम्ही तयार आसूंक जायचे. त्या पातयेचो साकर म्हळ्यार तो जावन आसा मुखार. लग्नाच्या जेवणाक गेल्लो आपलो धनी केदळा पाटी येता गाय म्हूण ताची ते वाट पळोवनच रावतात. वाट पळोवनच रावतात. सर्गींचे नागरीक जावन आसा तो वाट पळोवनच ताणें रावच. जेजून डेट दिवन हांव ह्या डेटीक येता म्हणून डेट खंयसर जेजून दिवंक ना. पूण वाट पळोवंक ताणें आमकां सांगलां वाट पळोवन रावा. सोरा बरी हांव येतलो केन्ना येतलो आमकां सांगूंक जायना. पूण तयार आसा जाल्यार आमकां कांयच ना. आतां पळया ह्या एक जाग्यार माझ तुमकां असले पुराय 17 शिकून तुमकां आयकूंक मेळटा. कित्याक म्हळ्यार देव आमकां तयार करत आसा भाव भयणीनो. हांगासर आमकां तयारेची शिकवण आमकां आयकूंक मेळटा. कित्याक म्हळ्यार आमकां आत्म्याचे बाचेवे जोडचे खातीर मात जायते कडेन असले पुराय शिकवण तुमकां आयकूंक मेळना. लोकांक मानवची बरी कानकुशी करचे बरी ह्या लोकांक हे करचे बरी ह्या देण्या खातीर मागचे थोडे जाणां देण्या खातीर मागतले पुराय आसात. अशें पुराय शिकवण तुमकां जायते कडेन आयकूंक मेळना भाव भयणो. एक देवान आमकां दिल्लो एक संदर्भ जावन आसा. कितले घडीता वरवीं कितले जाणवे आमकां मेळते आसा. कित्याक म्हळ्यार जागृत रावचे खातीर आत्म्याचें आमी पोशण करचे खातीर आत्मा आमचो केदीकच तयार आसा जे धनी येयले तक्षण आमी बागेल उक्ते करचे तसले साकर जायचे म्हणून आसा. तांतून 42 to 44 पर्यंत आमी आयकुया. सोम्यान जाप दिली. 42 to 44 पर्यंत. लूक चॅप्टर 12 वर्स 42 to 44. तिसरी म्हणून वास. सोम्यान जाप दिली. तर धन्यान आपल्या घरदाराची कबडदारी घेवंक आनी आपल्या लोकारांक वेळा वेळार पोट मेजूंक दिवंक नेमयलो पातयेनसो आनी बुधवंत कारभारी म्हळ्यार कोण तो. पातयेनसो या बुधवंत कारभारी म्हळ्यार कोण तो जाप जेजूस सांगता. आपलो धनी घरा पाटी येताना आपले काम कर आसलेलो साकर बागीससे आपणे काम कर नासलेलो साकर बागीससे जेच्या एकवटांत आसलेलो मागणे कर नासलेलो. आतां चिंता जेजो क्रिस्त येताना आमी खंयचे फंक्शनांत आनी खंय डिस्कोंत आनी खंय आमी आसा जाल्यार तयार आसा जाल्यार होण ना वय पूण तातूंतच आमी मग्न जावन गेल्यार आतां वेचे सूख म्हण सांगचें न्ही पूण तातूंतच थोडे जाणां मग्न जावन वतात न्ही. आमकां शॉपिंगत जायची भोंवडीत जायची आनी कितें फंक्शनां जायची जेवणांत जायची त्या खातीरच थोड्या जाणां सीमीत करना आसत न्ही. तांचे खातीर सांगचें इतलेंच म्हळ्यार ते तयार ना तितलेंच. आनी खंय जेवण मारता आनी खंय फंक्शनां मारतात म्हण घेवन. कित्याक असले सांगते वरी तुमचें मन दड्ड जाता म्हणून जेजून सांगूंक ना गे. लुकाच्या वांजेलांत अवसर 20:1 आनी 30:4 कितें सांगता. लूक चॅप्टर 21 वर्स 34 कितें सांगता आमी आयकुया. लुकाचो वांजेल अवसर 20:1 आनी 30:4. तुमचेर 17 दोळो दवरा. तुमचेर 17 दोळो दवरा. फेस्ता मार्चांत अमल पियोवण्यांत आनी हे जिणेच्या राटावळींनी ह्या जिण्याच्या राटावळींत तुमचे अंतस्करणां दाट्टी जातात. तुमचे अंतस्करणां दाट्टी जातात. आनी तो दीस चिंतिनातल्या वेळार पास पडले बरी तुमचेर येत. आमकां क्रिस्त जयणे आपले सरप्रायज जायनाजो या शॉकिंग जायनाजो सरप्रायज जायनाजो. हो जेजो येयलो न्ही म्हणून आमी धडपडचे बरी जायनाजो. बदलाक जेजून सांगला तो दीस येताना तुमची तकली उबरनारा म्हूण सांगला. तातूंतच लूक 21 वर्स 28 तेंतू वयर आसा 28 आमी आयकुया. ह्यो संगती घडोवंक सुरू जाले म्हणटना धैर्यान उबे रावा आनी तुमच्यो तकल्यो उबारून धरा. कित्याक तुमची सडवण लागीं पावल्या म्हूण जाणा जाया. तुमची सडवण लागीं पावल्या म्हणून जाणा जाया. आतां कसली ह्यो सांगती 25 आमी आयकुया 25 आयकुया. कसली ह्यो सांगती. सुर्याचेर चंद्राचेर आनी नखेत्रांचेर कुणा दिश्टी पडटल्यो. भुंयचेर दर्याचेर आनी उंचाबोळ लारांची गाज आयकून लोक भियान कंगळ जातलो. अंतराळाच्यो शक्त्यो लकतल्यो जाल्ल्यान संवसारार कितें घडोवन आसा ते कोण जाणा म्हूण चिंतून मनीस भियान शिरी सुकतले भियान कांगा जातले. कित्याक म्हळ्यार तांचे दिश्ट संवसाराचे आसले देखूनच ते संवसाराक कितें घडटा पळय ते प्रसंगती पळोवन घेवन ताणें भियेंतले. पूण तुमी कितें करीजे आमी कितें करीजे म्हणजे सांगता पळया. तेदवा मनशा पूत वर्ते पदवेन आनी मैमीन कुपांचेर आयिल्लो दिश्टी पडटलो. ह्यो संगती घडोवंक सुरू जाल्यो म्हणटना धैर्यान उबे रावा आनी तुमच्यो तकल्यो उबारून धरा.
पळय कोणाची जिणी जेजू क्रिस्ताचे बांदून हाडला या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक राखून आसा तेणे केदींच तांची तकली मुळां घालची नात भाव भयणीनो. तेन्ना क्रिस्ताचे येणे लागीं पावल्या म्हणटना आतां क्रिस्ताचे येणे म्हणटना दुसरे येणे म्हणजे चिंती नाका. आमच्या जिवितांत ती आमकां बी तो केदाला व्हरूंक येता म्हाका कळीत आसा की न्ही गी. पूण आमकां ते सरप्रायज जावचें ना. लोकांक ते इल्ले आकस्मीत बगोवंक पुरो. पूण आमकां तशें जावचें ना भाव भयणी. जर तर आमी तयार आसा जाल्यार. आतां मोयजे जाल्यार पयलेच देवान कळीत केल्लें तुका हांव व्हरता म्हणून पेद्रूक आनी कोण पावलूक जाल्यार तांकां मरणाची घडीत परत तांकां कळीत आसलें हांव बेगीस वेचो आसा म्हणून येले कशें ते कळीत आसलें. जर तर आमी त्या एक वोडात आमी आसा जाल्यार आमकां ते एक कितें म्हणटा सरप्रायज जावचें ना या शॉकिंग जावचें ना हो येयलो की जेजूकी म्हणून. ते आमी तयार आसा जाल्यार मात्र तयार नासल्यार मात्र मागीर आमी मागीर भियेचें पडटलें लोकां बरें मागीर धडबडचें पडटलें. आनी कोण पळया ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्याचेर रायांचेर ह्या संवसाराच्या सत्तेंचेर आनी ताका आमी आयकल्लें न्ही की बुदवंताचेर शिकपाचेर ग्रेस कांयचेर कोण पळय ती भावत भरवसो दवरूंक घेवन ह्या पातळी दवरूंक घेवन आसात पळया तांची जिणी कितें जातालें म्हणून आमी आयकुया. इजायाचो बूक अवसर 2 आनी वळ 11 आनी 12 पर्यंत. आयजाया चॅप्टर 2 वर्स 11 to 12 कितें सांगता आमी आयकुया. मनशांचे हंकारी दोळे मनशाचे हंकारी दोळे सकला पळयतले हेरांचे गर्व खालते जातले हेरांचे गर्व खालते जातले आणि सर्वेस्पर एकलोच त्या दिसा उंच उबारलेलो आसतलो. सर्वेस्पर एकलोच आनी ताका वळखले सगळ्यांचे तोंड मुखामळा मात्र वयर उबारलेले आसतले. आनी तातूंत 17 आमी आयकूंक अशें मनशांचे गर्व खालते जातले मनशाचे गर्व खालते जातले मनशाचो हंकार देंवतलो आनी सर्वेस्पर एकलोच त्या दिसा उंच उबारलेलो आसतलो. देखून असं क्रिस्ताचे येणे आनी कितें जावंक ना म्हणून खेळकोला करतले बी येतले म्हणून पेद्रूचे दुसरे पत्र आमकां आयकूंक मेळटा. 2 Peter chapter 3 verse 3 to 4. पेद्रूचे दुसरे पत्र अवसर 2 आनी वळ 3 तान 4. देखून इतले तुम्ही पहिले जाणा जायचे शेवटीच्या दिसांनी केडून उलयतले तक्की तुमचे मध्ये उठतले आपल्याच दुराशा प्रमाणे चलचे मनीस ते काही उरली ताच्या येण्याची बसवणी. तुमचो जेजू येता म्हणून सांगलो न्ही खंय उरलो तो तुमचो जेजू खंय गेलो तो म्हणून अशें खेळकोळा करतले पळय उरतले म्हणून सांगता. पूण जाप तातूंत 9 वळेंतल्यान आमकां मेळटा. थोड्यांक तशें भोगता जाल्यार तुमी आपली बसवणी पाळूंक घडाय करिना. स्वामी केदांच तो विश्वासी जावन आसा ताचे बसवणी पळोवन तो घडाय करिना. पूण तुमचे लेगीत तो दीक सोंसणीकाय घेता. तुमचे लेगीत तो दीक सोंसणीकाय घेता. आमचे लेगीत तो दीक सोंसणीकाय घेता. आमी तयार ना देखून आमचे लेगीत इल्ले दीक सोंसणीकाय घेता. देखूनच आमी तयार जावचे खातीर ताचे पातळीचो साकर जावचे खातीर तो बुदवंत साकर जावचे खातीर आपलो धनी केदार येता म्हणून राखून अशें त्या साकरा बरी आमी जावचे खातीर आमचे खातीर तो दीक सोंसणीकाय घेता. देखूनच आमी त्या पातळीचो साकर जावन घेवन ताच्या येण्याक आमी राखून रावया. सर्गीचे नागरीक जावन ह्या संवसाराच्या बोलण्याक आमी लब्ध नासतना सर्गार आमचे दिश्ट दवरून घेवन बापा पुता पळयता तुमच्या एका रावंक आमी खुशी व्हरया. बापाचे पुताचे आनी पळयता तुमचे नवी आमीन.